हालेलुया गाव्या आम्ही सर्व लोकांनो उडविताची नावाड्या आम्ही लाना वोडानो तुतुरे वाजूया आम्ही संगीतकारानो मधुर गायन गाव्या आम्ही सगळ्यांनो हालेलुया गाव्या आम्ही सर्व लोकांनो उडविताची नावाड्या आम्ही लाना वोडानो तुतुरे वाजूया आम्ही संगीतकारानो मधुर गायन गाव्या आम्ही सगळ्यांनो हालेलुया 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 तालियों पेटो नरगादिया सजनंगानो हाथो पारोलो मारा सजाती जानो ओला मोगा लागे सरा दुर्या दक्टानो संतोष पावन होगला दिया सरमल गड्यानो तालियों पेटो नरगादिया सजनंगानो हाथो पारोलो मारा सजाती जानो ओला मोगा लागे सरा दुर्या दक्टानो संतोष पावन होगला दिया सरमल गड्यानो हालेलुया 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 बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्यासह आमचं एक वर्ष सदांच तुमचे सव्वे असो आता आमच्या दोळ्या मुखारस यावय बापायनी या नेण्ट्या भुरग्याक हांगासर तेंपलान भेटयले देवान दिल्लें धेने देवाच्या हातांतच तांणी समर्पित केले आणि आज तुका आनी म्हाका आमकां ह्या भुरग्या सांगता परत आमचे समर्पित जिवीत सुरू करूंक देवान तुका आनी म्हाका आमकां हांगासर हाडला देखून ह्या भुरग्या सांगता तुज्या आनी म्हणजे आमच्या जिणेचें परत समर्पण जावं दी कित्याक कशें जेजूक तेंपलांत भेटयलो आनी त्या वरवीं तो संपूर्ण तरान मोरा पर्यंत बापाक समर्पीत जावन बापाची खुशी पाळून बापाच्या योजनांत भरती जालो आमी त्याच प्रमाणे देवाच्या उतरांक काल्तिमान घालन देवाची खुशी स्वीकार करता तर खंडीत जावन जिज बरी आमकांय देव ताच्या योजनांत भरती करतलो आनी कितें तुजे मारिफात म्हजे मारिफात आमच्या मारिफात जारी करूंक आसा तें जारी करतलो देखून कालतेपणान आमच्या जिणेचें समर्पण परत आमी करया आनी ह्या समर्पणांत कितें आमचें तें उणेपण आसा अस्कत काय आसा पाताक आसा ह्या कित्याक देवा मनमनांतलें आमी केल्लें आसा तें पाताक म्हळ्यार वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सर्पदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच अंफार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता सर्पदुदा देव आमचे काकलोत करून सर आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो Sumia kaklot Sumia kaklot Presta kaklot Presta kaklot Sumia kaklot Sumyaka Krutta
महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा जेसु ख्रिस्ता महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा गोविंदात्म्या महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया सर्गीच्या मोगळा बाप्पा आमकां तुज्या भुरग्यांक एक जिवें बलिदान जावन आमचें जिवे संपून तरान तुका समर्पीत करूंक जें कितें आमचें तें उणेपण ह्या अस्कत काय ह्या पाताक आसा तें तुज्या उतरां मुखांतून धुवन काड कुडीन मतीन आत्म्यांत आमकां नितळ निश्कळ निर्मळ तूं दवर आनी पवित्रपणी तुजी सेवा करूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता हांव त्या तुज्या पुता जेजूचे नवे मालाकी अध्याय 3 1-4 मालाकी अध्याय 3 1-4 पळया म्हाका एक वाट तयार करूंक हांव म्हज्या दुताक धाडटलो आनी तुमी स्वतात तो सोमी अवचित आपल्या मंदिरांत येतलो तुमी आत्रेकतात तो कराराचो दूत येतलो म्हणटा दळबरांचो सर्वेस्पर ताच्या येण्याच्या दिसाक कोण विरोध करूंक सकात तो प्रत्यक्ष जाताना कोणाच्यान उबो रावूंक जायत कित्याक तो सोनाराच्या उज्या सारको धोबियाच्या खारा सारको रुपे नितळ आनी निर्मळ करतल्या सोनारा भाशेन तो आपल्या आसनार बसतलो लेवीच्या पुतांक तो नितळ करतलो रुपया आनी भांगारा परी तो तांकां निर्मळ करतलो तेन्ना प्रामाणीकपणी सर्वेस्पराक भेटवण्यो करूंक तांच्यान जातलें जशें आदल्या काळार पुर्विल्ल्या वर्सांनी जुदाच्यो आनी जेरुसलेमाच्यो भेटवण्यो सर्वेस्पराक मानतल्यो तशें आतां त्यो ताका मानतल्यो देवाचें उतारें देवाची उडुपकार गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नावाडटा नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकणटा गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नावाडटा नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकणटा गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नावाडटा नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकणटा गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नावाडटा नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकणटा वडविकताची गायता उपकारां वाटयता वडविकताची गायता उपकारां वाटयता वडविकताची गायता उपकारां वाटयता वडविकताची गायता उपकारां वाटयता वर्गां भेटोन सोम्याक म्हज्या सदांच गितां गायता
अर्गां भेटून सोम्याक मोज्या सदांच गितां गायता गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडता नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकणता गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडता नव नव गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकणता स्तुती ताची करता मोक्ता सोनी आळता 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 ताणे केल्ल्या उपकारांक सदांच ऋणी रावता ताणे केल्ल्या उपकारांक सदांच ऋणी रावता गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडता नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकणता गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडता नव नव गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकणता सेवा ताची करता कृपा ताची जोडता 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 कंते पोणी दिंबेर पडून सोम्याक नमान करता कंते पोणी दिंबेर पडून सोम्याक नमान करता गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडता नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकणता गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडता नव नव गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकणता हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 वोल्ड 14-18 लेटर टू हिब्रूज चॅप्टर 2 वर्सेस 14 to 18 क्रिस्त आमकां सडवणेक व्हरून पायता आनी आतां भुरगीं रक्तमासाच्या सैमाची जावन आसता जेजू ह्या मनशा सैमाचो वांटेली जालो हाचे वरवीं मरणाचेर पदवी चलयतल्या सैतानाक आपल्या मरणान ताणें पाडाव केलो अशें मरणाचे भिरांतीन आपली सगळी जीणभर गुलामपणांत जियेतल्यांक ताणें सुडका जोड दिली देखून देवदूतांक आदार दिवंक म्हूण तो येवंक ना तो आयिल्लो अब्राहमाचे संततेच्यांक आदार दिवंक तशें जाल्ल्यान सक्तांत ताणें आपल्या भावा बरी जावची गरज पडली हाचे वरवीं लोकांन पातकांचे बक्षणे जोडचे खातीर देवाचे सेवेंत काकुळटिवंत आनी विश्वासी श्रेश्ठ येसाक तो जावंक पावलो ताणें सोंसुल्ल्या कश्टा वरवीं देवान ताका पयलेंच पारकिलो देखून आतां ताळणेंत सांपडलेल्यांक आदार दिवंक तो सकता देवाचें उतार हें देवाचे व्हड उपकार सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय सोमेस्परसानो नावाडा सोम्या सलोकानो अर्गांदिया देवा सोमेस्परसानो नावाडा सोम्या सलोकानो अर्गांदिया देवा सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालुखा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या लुकासो शुभवर्तमान अवस्व 2:22 पर्यंत सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 2 वर्सेस 22 to 40 बाळोक जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात मोइजेच्या नियमशास्त्रा प्रकार तिच्या अशुद्धपणाचे दीस काबार जावन तिने नितळ जावचो दीस आयलो देखून तांणी बाळकाक जेरुसलेमाक हाडलो प्रथम जल्मल्लो हर एक चरको भुरगो सरस्प्राक समर्पूंक जाय
अशें सरस्वतीच्या शास्त्रांत बरोवन आसलेल्या कायद्या प्रकार त्या बाळकाक तांणी देवाक भेटोवंक जाय आसलो. त्या शिवाय सरस्वतीच्या शास्त्रांत फर्मयलेल्या प्रमाणे एक जोड कोवडे नाजाल्यार 2 पारव्या पिलां तांणी बलिदान भेटोवंक जाय आसलीं. त्या वेळार सिमियाव नांवाचो एक मनीस जेरुसलेमान येतलो. नितीवंत आनी देवबिरांतीचो मनीस तो. इस्रायलाचे उद्दरगतीची तो वाट पळोवन आसलो आनी ताचे थंय पवित्रत्व आसलो. सरस्वतीच्या क्रिस्ताक पळयल्ले करीत तो मरचो ना म्हणून पवित्रात्म्यान ताका कळीत केल्लें. त्याच पवित्रात्म्याच्या प्रेरणाकाल तो देवाळाक आयलोलो. नियमशास्त्राची रीत पाळूंक जेजू बाळकाक ताची माय बाप भितर हाडून आयलेल्या वेळार सिमियोन त्या बाळकाक हातान घेतलो आनी देवाची स्तुती गावन तो म्हणा लागलो, सरस्परा आतां जाल्यार तुज्या साकराक समाधानान वसोंक दी, कित्याक तुजी बसावणी तुवें पाळली. म्हज्या दोळ्यांनी तुजी सोडवण हांवें देखली. सर परस आमकां तुवें तयार केल्ली. दिवो आनबावार तें उजवाड दिवपी आनी महिमा तुजे परजे इस्रायलाची. सिमियोन बाळका विशयान सांगलेल्यो संगती आयकून ताची आवय बापाय विजमीत जाली. तो सिमियोन तांकां आशिर्वाद दिलो आनी ताच्या आवयक मरयेक ताणें म्हळें, पळय देवान ह्या बाळकाक मनशांनी तिरस्कार करचो एक गुर्त कसो नेमला आनी धूक एक धरीचे तलवारी बरी तुजें काळीज पापसितलें. हो बाळक इस्रायलान साबारांक पडोवंक आनी साबारांक उठोवंक कारण जातलो. हे वरवीं साबारांच्या अंतस्करणांतली गुटांची चिंतना भायर पडटली. थंय अन्ना नांवाची एक प्रवादिनी आसली. ती आशेर कुळयेची, दू फानवेलीची. ती आतां चड उतार प्रयेची जाल्ली. लग्न जावन 7 वर्सां आपल्या दादल्या संगीत जियेल्या उपरांत ती विधव जाली. आतां तिका 84 वर्सां प्राय. देवाळसून ती भायर वचनातली. दीस रात उपास आनी मागणे करीत देवाची ती सेवा करतली. ती त्याच वेळा थंय पावून देवाक अर्गां दिवंक लागली आनी जेरुसलेमाच्या सोडवणेची वाट पळोवन आसलेल्या समेस्ता लागीं बाळका विशयांत उलोवंक लागली. सरस्वतीच्या शास्त्रा प्रकार करूंक आसलें तें सकट तांणी कर जाताच गलिलेंतल्या आपल्या नजरेत शहराक ती फाटीं आयली. भुरगो वाडोवन येता घटमूट जायत आयलो आनी जनवायन भरलो आनी देवाची मजत ताचेर आसली. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. ओ बाळक इस्रायलान साबारांक पडोवंक आनी साबारांक उठोवंक कारण जातलो. ओ बाळक इस्रायलान साबार जाणांक पडोवंक आनी साबार जाणांक उठोवंक कारण जातलो. आमी उठिल्ल्या पैकी या पडुल्ल्या पैकी. आनी बरें कन्न हाच्या ह्या मिसाच्या शिकोवणेक बाबा रिक्सानान बुन्याद घाल्या. कोण पडलेली आनी कोण उठलेली म्हणून. आनी उठलेली जेजू ती उठलेली तांणी कशें पवित्रपणान तांणी जियेसय म्हणून. देखून आज त्या नेण्ट्या भुरग्याच्या समर्पणा सांगता हांगा आसल्या तुजें म्हजें आमच्या हर एकल्याचें परत समर्पण जायचें. तुमी केलां हांगा समर्पण? हो ल्हान आसतना केलां न्ही. तुमी चिंता काली ल्हान भुरग्यांक मात्र हांगा समर्पण करतात या हांगा तेंपलांत भेटयतात म्हणून. आज पवित्र पुस्तकांत आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां कळटलें ल्हान भुरग्याक मात्र न्ही म्हाताऱ्याकी आनी म्हातारेकी तेंपलांत समर्पीत जाल्लीं आमी पळयतल्या. हांव चिंतलो 12 वर्सांच्या प्रायार हांव समर्पीत जाल्लो म्हणून. कित्याक म्हळ्यार 7वी जावन 8वेक हांव सेमिनारींत जॉयन जाल्लो. तेदाळ म्हजी प्राय 12 वर्सां. हांव केदाळ म्हणचे आसा 12 वर्सांच्या प्रायार जेजू तेंपलांत चुकल्लो आनी हांव 12 वर्सांच्या प्रायार सेमिनारींत चुकल्लो. आनी तुमी चिंता जावं पुरो त्या ल्हान प्रायार 12 वर्सांच्या प्रायारत हांव समर्पीत जाल्लो म्हणून.
पण आता म्हाका बघता ना 12 वर्सांच्या प्रायांत हांव सेमिनारीन सर्वाल वय समर्पीत जावंक ना पण खरेंच हांव समर्पीत जालो 33 वर्सांच्या प्रायार देखून 33 वर्सांच्या प्रायार हांवें सांगलें न्ही सुरू हांवें जेन्ना समर्पीत जालो त्या दाळा देवान म्हज्या मनान घाल्लें तें पयलें कांतार अंकितमू प्रभु अंकितमू अंकितमू प्रभु अंकितमू नी సేవలో నా జీవితం నీ సేవలో నా జీవితం చేకొనుము మోదముతో కానుకగా నా సర్వము समर्पित हाउ जेजू समर्पित समर्पित हाउ जेजू समर्पित तुझ्या सेवेंत मोजे जीवित तुझ्या सेवेंत मोजे जीवित मोगान तू स्वीकार कर मोगान तू स्वीकार कर कानिक जाऊन सर्वस्व कानिक जाऊन मुझे सर्वस्व समर्पित हाउ जेजू समर्पित समर्पित हाउ जेजू समर्पित हें समर्पण जाल्लें 30 वर्सां पयलें आदल्या हप्त्यांत म्हजे सांगात शिकिल्ले 2 जाण पाद्र्याक एकलो रोमांत आसा आनी एकलो आंध्रांत आसा तो रोमांत आसलो आंध्राक आयिल्लो रेजेर देखून ते दोगी सांगाता मेळ्ळे आनी सांगाता म्हणून तांणी फोटो काडले मात्र न्ही म्हाका वॉयस मॅसेज धाडली जेरी आयला आमच्या सांगाती आयला म्हणून आमी एका बॅचाचे नांवान तुलो करता न्ही तूं ये म्हणून हांव खंय वेता आनी दुसऱ्या दिसा परतून ताणें मॅसेज घाली आज आमचो समर्पीत जाल्लो दीस आमी दोगांयनी सांगाता मीस भेटून उडास काडलो म्हणालो तर हांव चिंत पडलो समर्पीत जाल्लो दीस वय 1984 आमी नोविशेटींत आसतना पयली आंगवण केल्ली आमकां रिलिजियस बेसांत आसलेल्याक कितें करूंक आसा 3 आंगवण्यो करूंक आसात आनी त्या दीस आमी कितें म्हूण चिंता समर्पीत जाल्लो दीस म्हणून न्ही की वय आमी केल्ली आंगवण पाळूंक आसा वय मू आनी परती 40 वर्सां पयलें ह्या दिसा आमी आमची आंगवण केल्ली म्हणून न्हंयशेतीन पण हांव चिंत पडलो तांकां तो दीस समर्पीत दीस पूण तुका आनी म्हाका आमकां खरेंच खंयचो समर्पीत दीस तुजें आनी म्हजें आमचें समर्पण न्ही की केदाळ तें खरें समर्पण केदाळ खरें समर्पण बऱ्यांतली बरी शिकोवन बाबान दिली आनी आमकां ह्या समर्पणाक तयार केलें वय मू केदाळा समर्पण कोणाक संस्थ्याक गी हांवें केल्लें समर्पण संस्थ्याक केदाळ हांवें केल्लें समर्पण संस्थ्याक संस्थ्यांत एक सांदो जावचे खातीर समर्पण करची गरज आनी त्या दिसता तूं त्या संस्थेचो सांदो जाताय मेंबर जाताय जावं पूण हांगा आमी चिंता आमच्या ह्या सभेंत आमी सांदे पूण तें समर्पण न्ही वळलो बाबा रिक्षान सांगलें न्ही तूं कोणाक समर्पीत जालाय आनी हाज्या पयलीं हांवें म्हज्या शिकोवण्याक सांगलें न्ही तुजे मुखार कितें आसा सभा आसा सेवक आसा पवित्र पुस्तक आसा आनी जेजू आसा वय मू सभा आसा सेवक आसा पवित्र पुस्तक आसा जेजू आसा ह्या चौगां पैकी कोणाक तूं समर्पीत जालें सभेक गी सभे ह्या सभेंत आसल्या सेवकाक गी ह्या पवित्र पुस्तक इतलें तर लागी त्या पवित्र पुस्तकाक तूं समर्पीत जालाय गी ह्या आमी कोणाक समर्पीत जायचे जावं दिस सभे मुखांतरे सेवका मुखांतरे पवित्र पुस्तका मुखांतरे आमी कोणाक समर्पीत जायचे जेजूक समर्पीत जायचे देखून आमी म्हणून येता तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू म्हज्या काळजा हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू बाळोक जावन आसतना ताका तेंपलांत भेटयलो वय मू
पण लुकाच्या वांजेलांत आमी वाचता अवस्व 2 वळ 40 आनी 6 उपरांत तो तेंपलांत आसतना कोणाक समर्पीत जाल्लो ऐका तसो सांगता. लूक चॅप्टर 2 वर्स 46. 3 दिसा उपरांत तो तांकां देवाळांत मेळ्ळो. शिकवणदारामध्ये बसून तांचे आयकून तांकां तो सवालां घालनासलो. शिकवणदारांचे तो आयकतालो, देवाळांत तो आसलो. आनी ताची सवालां जापी आयकल्ले सोमेस्त ताची जाणटेकायेक विस्मीत जाली. तो सवालां घालतालो, शिकवणदारांक तो सवालां घालतालो. शिकवणदारांचो शिकाजे न्ही आमी बदलाक पळयानी जन्मान इतलो बरो लोक तो शिकवणदारांक सवालां घालतालो आनी ताची जाणटेकायेचे जवाब आयकून सकड विस्मीत जाल्ले. ताका थंय पळोवन ताची माय बाप अजाप जाली. तवळ ताची आवय ताचे लागीं म्हणाली. आता ऐका, जेन्ना ताची आवय मरी ताचे लागीं म्हणटा, पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें? तुजो बाप आनी हांव वडकन ती दुकान तुका आवय आनी बापाय ताका संवसाराची जावं खुशी व्हरतात, संवसाराची करून खुशी व्हरतात. पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें? आमकां कित्याक परतून फाटीं अशें केलें? तुका सोदीशें केलें? ताणें जाप दिली, कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा समर्पण म्हळ्यार हें, हांवें म्हज्या बापाच्या घरांत आसा जे तुमी नेणा आसल्यात. हांगा जाता ताजें खरें समर्पण. जावं बरो बाळक आसतना आवय बापायन समर्पीत केल्लें, पूण व्हड जाताना ह्या समर्पणाक ताका तयार करीचे. पूण ती आवय बापाय पुता तुवें अशें कित्याक केलें? पूण तो समर्पीत जाल्लो देवाच्या त्या योजनाक देखून तो म्हणटा, हांवें म्हज्या बापाच्या घरात आसा जे म्हणून तुमी नेणा आसल्यात. तेव्हा हांगा आसल्यार तुवें आनी हांवें खंयचेंय काम करतना हांगा येताना जावं दी, आयकताना जावं दी, साक्ष दिताना जावं दी, हांवें म्हज्या बापाची खुशी करीजे म्हण तुमी नेनान गे. हांवें म्हज्या बापाक महिमा दिजे म्हण तुमी नेनान गे. हांवें म्हज्या बापाच्या सेवेंत आसा जे म्हण तुमी नेनान गे. देखून आसलें समर्पण. आज हांगा आसल्यार तुवें आनी हांवें हें सगळें आयकल्या उपरांत ह्या खातीर उडयले भावान सांगलें न्ही गी, खंयच्याय पवित्र सभेक जेजू उलयना. खंयच्या सभेक उडयले सांगलें कोरिंथकारांक पहिल्या पत्रां 1:1 जेजू सभें पवित्र जाल्ल्यांक मात्र. हाज्या पयलीं कितले फावटी सांगलां पवित्र सभा ताका पवित्र सभेंतलो भायर घाला, तुमकांय भायर घाला. ह्या मनशांनी केल्ल्या पवित्र सभेंत हांव आमकां सगळ्यांक की म्हाका ऐकल्या मात तुमकां भायर घाला. पूण जेजू तें पवित्र जाल्ल्या पवित्र सभेंत कोणाय की भायर घालूंक कोण्या वरवीं सादच ना. ऐका, देवाचे कुशे प्रमाणे जेजू क्रिस्त सोदमदूत जावं आपयला त्या पावलान आनी आमच्या भावा सोस्तेनिसान कोरिंतांत आसलेले देवाचे पवित्र सभे भावान बरें नांव बदललें. आतां पुनरुरांत आसलेले देवाचे पवित्र सभेक म्हणजे जेजू सभें पवित्र जाल्ल्या. आमकां असं विचार आमी कितले जाणां जेजू सभें पवित्र जाल्ल्या. आमच्या शुक्राच्या सणवाचे येता वस्तीरीतीर केल्या आसा 12 फावटी साक्षी आमी दिल्यात. ह्या देवाचे उतर आमी सदांच आयकता. पूण जेजू सभें आमी कितलीं पवित्र जाल्या. खरेंच तूं जेजू सभें पवित्र जालां तर तुजें जाय जें कितें तुजें समर्पण जेजूक. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रां 12:1 सांगता न्ही, एक जीव हें बलिदान. ऐका, तर बाबानो देवान आमचे वय दाखयलेले व्हड काकुळटीचो उगडास. आतां काकुळत मेळ्ळ्या म्हळ्यार आतां पवित्र जालो म्हळ्यार अर्थ कितें? व्हडले उतार काण दिले न्ही. तुमचो मोग शेळ्ळेला. पयलींच्या बरी तुमचो मोग ना. देखून तुमची बात कितें न्ही बदला आनी पयलींच्या त्या पवित्रपणा फाटीं या. देखून हांगा वासात आतां वास. तर बाबानो देवान आमचे वय दाखयलेले व्हड काकुळटीचो उगडास काण हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता. पवित्र जाल्ल्या म्हणल्यार अर्थ आमकां पवित्र केलां कोणें? पवित्र करता कोण? पवित्र जाता हांव कशें? ताजी काकळू दाखोवन आमची पातकां ताज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या अमूल्य रक्तान धुवन काडटानी आमकां पवित्र केलां. आमी म्हणटा म्हजे खातीर म्हजे पासत म्हजो जेजू कोर्सार मेल पातकां खातीर रगत व्हरून म्हाका ताणें बाचाव केलो. पातकां खातीर रगत व्हरून म्हाका ताणें बाचाव. आज आमी केवळ हांगा येवन बसून उठोन गेल्यार आमी पवित्र जायना. देवाचे आमी काकळू जोडल्या तर जेजू मुखांत ताच्या रक्ताच्या वारवणे मुखांत ताणें खरेंच तुका आनी मुखार सोडयलां तर
आणि जायते बट सांगला न्ही गे पवित्र जावन जेजू अशें येवचें न्ही जेजू अशें आयिल्ल्या वरवीं आमी पवित्र जावचें कोणी पवित्र जावन जेजू अशें येवंक नात सगळ्या पवित्र पुस्तकांत पळया जेजू अशें आयिल्ल्या उपरांत जेजूक मेळिल्ल्या उपरांत भेटिल्ल्या उपरांत आयकल्ल्या उपरांत जेजू स्विकार केल्ल्या उपरांत ती जाल्ली पवित्र मागदल्याची मरी केदाळ पवित्र जाली जेजूक भेटिल्ल्या उपरांत सामाऱ्याचे स्त्री त्या ज्या बांयच्या कांठार बसल्ले ती पवित्र जाल्ली केदाळा तिजें तें संवसारी जिवीत या कितें म्हणटात पातकी जिवीत तिणें सांडलेलें केदाळा जेजूक मेळिल्ल्या उपरांत ह्या शीस पातकी जावन आसल्या शीस जावं दी जाकेव जावं दी लेवी मातेव जावं दी पेद्रू या आंद्रे या जुआंव या जाकोब हेर शीस ते पवित्र जाल्ले केदाळा हांगा सांपाल आमकां उलो दिता भावानो देवान आमचे वय दाखयलेले ओडका कोटी सौक डासकान हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता आतां काकलो तूं कोणा मुखांतर दाखयल्या बापान आपल्या पुता मुखांतर बापान संवसार इतलो मोग केलो की आपल्या क्लेस पुताक ताणें संवसाराक धाडलो ताका सत म्हणटले सो नास जायना जावच्याक बघा रे जेजू विनंती काकलूत आमकां मेळना भाव भयणीन बापाची काकलूत बापाच्या बॉक्सांनी जेजू मारिपात मात आमकां मेळटा उडोवली आमी आयकलें जोहांचें पयलें पत्र आनी अवस्वारी 1:7, 8 आनी 9 1 John chapter 1 and verse 7, 8, 9 पूण देव उजवाडांत आसलेले बरी आमी उजवाडांत जियेतांव जाल्यार वास मुखार आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसांव म्हूण जाले ह्या शिवाय ताच्या पुता जेजूचें रगत ताच्या पुता जेजूचें रगत आमकां सर पातकांतली नितळ करतले आज भाव भयणीनो आमी दंडवण्यो करून गी प्राजीत करून गी आनी कितें उपास करून गी हांगा तुमकां वस्ते रितीन तें उक्त्यान दाखयलां कांय जायना ताज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या आमोलेक रक्ता मारिफात ताणें आमकां कितें केलां सर पातकांतले नितळ करतले आमचे तें पातक ना म्हूण आमी म्हणू जाल्यार आमकांच आमी फटयतांव तवळ आमचें तें सत ना म्हूण जालें पूण आमची पातकां आमी वळखो जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत देव आमची पातकां बगसून आमकां सर्व खोटेपणांतली नितळ करतलो आमची पातकां आमी केदाळ वळखूंक शकता संवसारांत आसल्यार की संवसाराचे गुलाम जाल्यार आमी आनी पातकां करनत आसता वय मू मरी मगदलेनान तिजें पाता केदाळ वळखलें हे जाकेवान ताचें पाता केदाळ वळखून घेतलो जेजूचें आयिल्ल्या उपरांत भाव भयणीनो देखून हांगाय तुजें म्हणजे आमचें तें पाताकच ना म्हळ्यार आमी पातकांतच आसता पूण आमच्या पाताक देवाचें उतर आयकता आनी उडोवप देवाचें उतर आयकता आमकां बगलेंगी ना आमी इल्ले शेळमोडे जाल्या म्हणून वय की न्ही त्यात रेवलेशन चॅप्टर 3 verse 15 कितें म्हणटा एकच तुमी ऊन जाया नाजाल्यार थंड जाया शेळमोडे आयका तुजे विशयान सगळे हांव जाणा तूं थंडी न्ही उनी न्ही थंडस उनस तूं जाल्लो जाल्यार पूण तूं थंडी न्ही उनी न्ही बगार शेळमोडो आमी म्हणटा शेळमोडो म्हळ्यार लुकवॉर्म इंग्लिशांत लुकवॉर्म म्हळ्यार सगळ्या जागांत आमी बरसिल्ले आसा उर्बा ना उमेद ना पयलींची ती उर्बा ना जाल्या पयलींचो तो मोग ना जाला पयलींचो आसलो तो भावार्थ ना जाला देखून आज देखून हांवें सांगचें बऱ्यांतली बरी शिकून आमकां धड मेळ्ळी ती आयकल्या उपरांत आज आमी शेळमोडे जावन जियेता जाल्यार ती उर्बा आमच्या थंय ना जाल्यार तो मोग आमच्या तो नपय जाला जाल्यार परत आमी कितें करे रिन्यूवल म्हणटा रिन्यूवल म्हळ्यार कितें बेंगलोरांत RRC म्हूण आसा आनी थंय सुमार वर्सां हांवें म्हयन्यांत 3 दिसांची रितीर दिवतालो 12 वर्सां 1909 हांव न्हू 2005 म्हणसर अरे एका म्हयन्यान 3 दिसांची रितीर आसतली RRC म्हळ्यार कितें जाणा तुमी रिन्यूवल रिट्रीट सेंटर रिन्यूवल म्हळ्यार कालें तुमचो पासपोर्ट एक्सपायर जाला कितें करतात तुमी तुमचें लायसन्स हें जालां एक्सपायर जालां कितें करतात तशें तुमचो भावार्थ हें जाला एक्सपायर जाला कितें करूंक आसा तुमची उर्बा एक्सपायर जाला कितें करूंक आसा देखून हांगासर हरियपटी येतना रिन्यूवल म्हळ्यार आमी कितें आमकां आसा देखून कालच्या शिकोवन येता सांगलें आयिल्लो उद्देश कितें आसल्या ब्रिता सोंगी या ती आत्मीक वाडावळ आपणावंक त्या भावार्थान गी भरोशान गी पातयेन गी विश्वासपणान गी मोगान गी
ह्या एकामेकाच्या सुखादुखांत गी, ह्या देवाच्या संबंधात ह्या पेल्याच्या संबंधात गी ये देखून ती काकळू तांकां आयिल्ल्या उपरांत आमी जोडल्या तर भाव भयणीनो ती काकळू जोडल्या उपरांत कितें करीचे रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 1 तुमकांच तुमी ताका मानतात आसले ताका मानतात असले एक पवित्र आनी जिवे बलिदान जावन आतां पवित्र पुस्तका मुखांत सेवाका मुखांत सभे मुखांत आमकां सकट बरें कितें वायट कितें म्हणल्यार आमकां देवान दाखोवन दिलां वय वय की न्ही आनी ताजे उपरांत आमकां वाट उक्ती जाल्या उपरांत ताका मानतात आसले खाली आमी आयकले नितीवन मनीस न्ही भावार्थी मनीस कालच्या हातूंत वाचपांत आमी आयकले न्ही हेब्रांक बरयल्ल्या पत्रां स्वर 10 आनी ती वळ वास म्हजो नितीवंत मनीस भावार्थान जियेतलो पूण तो पाटी सरत जाल्यार म्हाका तो मानवंसो ना पळया न्ही तो पाटी सरत जाल्यार सवार पुटी आमी कितें करता आमच्या त्या उर्बेंत आमी पाटी सरल्या आमच्या त्या कितें डेडिकेशन म्हळ्यार आमच्या समर्पणांत आमी पाटी सरिल्ले आसा देखून हांवें काल थोडो उल्लेख केलो न्ही आमच्या सेवेंत आमी थोडे पळयता ती उर्बा ना जाल्या वेळार येयचे आमी सेवेंत आसले न्ही वेळार हांगा येवन आमच्या सेवेंत आमी भरती जायचे मागीर अर्दे वाटेर आसल्यार देखून समर्पण म्हणल्यार उपरांत भाव मेळ्ळी संपूर्ण तरेन ताज्या कुशीक ताज्या योजनाक ताज्या वाटेक ताज्या उतरांक समर्पीत जायचे देखून हांगा आईच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता लुकाच्या शुभ वर्तमानांत वच 2 आनी 22 बाळ ओकासतना ताका तेंपलांत भेटयला पूण तो निसाकी समर्पीत जाल्लो केदाळ ऐका लूक चॅप्टर 2 वर्स 22 तावन वयर कितें बरयलां बाळूक जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात पळय कशें आज त्या बाळका जानिसाक हांगा तेंपलांत भेटयलो हाज्या पयलीं जायत्यांक भेटयलां आतां भेटयल्या उपरांत आमी हरेपटी हांगासर मागलां भेटयल्लें आसतना जालें गी हान्नानी सामुएलाक भेटयलो कितें म्हणून भेटयलो एपटी वाचून काड मागीर पाटये सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत वचवर 1:28 1 Samuel chapter 1 verse 28 हान्नान सामुएलाक भेटयताना कितें म्हणून भेटयलो देखून हांवें ताका सर्वेस्पराक भेटयला एका दिसाक आपली जिणीभर हांगा एका शनिवारा मात्र आपली जिणीभर तो सर्वेस्पराक भेटयलेलो जातलो जिणीभर तुमी थोड्या भायल्या गांवांत काम करतात थंय तर तुमकां कितें आसा एज लिमीट आसा की ना 60 जाता ना मागीर पॅकअप न्ही आनी तूं आसा ह्या समर्पणांत 60 जाताना या 70 जाताना 75 जाताना तुका रिटायरमेंट आसा जीनभर हांव सरस्वतीची सेवा करतलो जीनभर हांव ताका वाकणतलो जीनभर कितें म्हणलें तुवें जीनभर ताणें आपली जिणीभर तो सर्वेस्पराक भेटयलेलो जातलो देखून भाव भयणी असलो मनोभाव तुजे ते म्हजे ते आमच्या ह्या सेवेंत हांव केदळ पर्यंत हांव न्ही हांव आसता पर्यंत निमाणो श्वास आसता पर्यंत हांव तुका भेटयलेलो जातलो देखून म्हजी एकांतर आसा न्ही थंय तुमच्या बुकांत क्यू जीवन मोजें कानीक जावून दिता संतोषान भक्ती पोनी समर्पिता स्वीकार करयेंदा हस्त्या तोंडान हाडलां हांवें कळ्ळें बलिदान मोगान स्वीकार करतो बापा जेजूच्या नांवान जीवन मोजें कानीक जावून दिता संतोषान भक्ती पोनी समर्पिता स्वीकार करयेंदान हस्त्या तोंडान हाडलां हांवें करें बलिदान मोगान स्वीकार करतो बापा जेजूच्या नांवान गे बापा स्वीकार कर गे बापा कानिकी गे बापा स्वीकार कर गे बापा कानिकी काळीज मोजें अर्पिता हांव ओडा उल्हासान वडवीक तुजी गायता हांव वत्या दाबाजा
गीतां गायनानी करता तुझे आराधन सर्गा संसारांत बापा जाऊ तुका गे बापा स्वीकार कर गे बापा कानिके गे बापा स्वीकार कर गे बापा का सकाळी सकाळी उठताना म्हज्या मोबायलार वॉट्सॲप मेसेज वाचली बाबा विनयाची ताणें येता येताना मेसेज केल्या फादर आज हांव म्हजी पतीन आनी म्हजी दोगांय भुरगीं थंय सर्रेत्रेक येता आनी दनपार म्हाका साक्ष दिवंक जाय म्हणून सगळें कुटाम तितल्या पयस तावन हांगासर आयलां सोम्याच्या पांयां तळा पळय न्ही आज न्ही की एक सगळें कुटामच सरसपा भेटयलें जालें तर त्या कुटुंबांत देवाचो आशिर्वाद दिवन तागिना हां जोशुआच्या कुटुंबाक मेळयल्या बरी हांव आनी म्हजें कुटुंब कोणाची सेवा करतल्या आज अशें जाय जे तुजें आनी म्हजें आमचें समर्पण भाव आनी त्या जाता कुटुंबांत खंडी जावन शांती समाधान संतोष मोग मायपा दया माया काकलोत मात्र न्ही एकवट मोग सक्कड एका दिसा एका घडयेक न्ही कोण देवा समर्पीत जाल्यांत सगळें कुटाम देवा समर्पीत जाल्यार तांच्या घरांत देव आसा जाल्यार देवाचें राज आसा की ना देवाचो कितें म्हणटा आशिर्वाद आसा की ना हाज्या पयल्यांत आमी जायते फावटी आयकलां न्ही 3 वडोले बाबा रोशना सांगले न्ही 3 किर्तनांत आनी तांच्या करारा दीस न्ही एक देव म्हजो आसरो म्हणून म्हळ्यार देव म्हजो राखणदार म्हणून न्ही आनी एक किर्तन 90 आनी 1 किर्तन 120 आनी 1 आनी किर्तन 120 आनी 8 वय मू किर्तन 120 आनी 8 कितें म्हणटा भक्तांच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद कितलें बरें आसा ल्हानशें किर्तन जो मनीस सरस्प्राभी येता आनी ताच्या वाटेन चलता तो भागी ताच्या वावराचें फळ ताका खावंक मेळटलें न्ही कोणाकी ताच्या घरा भितर ताची पतीन फळां दाखयली सारकी मातून ताच्या मेजा बांदून ताची भुरगीं जैतुनाच्या फांट्या सारकी कोणाक हें बाग फावत जातलें सरस्प्राक आनी कसलें बाग फावत जातलें सियोनांत सरस्प्रा तांचेर आशिर्वाद घालतलो जीनभर शांती तांकां लाभतली तांच्या भुरग्यांक पळोवचें बाग तांकां वाव कितलें सत आसा पळया देखून हर एकल्याचें कितें समर्पण जायचें आनी हर एकल्याचें समर्पण जाल्ल्या वेळार सगळ्या कुटुंबाचें समर्पण जाल्ल्या वेळार पळया न्ही कशें जेजू बाळकाक भेटोवंक गेली कोण ऐका मोयजेच्या नियमशास्त्रा प्रकार तिच्या अशुद्धपणाचे दीस काबार जावन तिणें नितळ जावन 100 दीस आयलो देखून तांणी बाळकाक जेरुसलेमाक हाडलो तांणी जुझेन आनी मरियेन बाळकाक जेरुसलेमाक हाडलो प्रथम जल्मल्लो हर एक चेरको भुरगो सर्वेस्पराक समर्पूंक जाय अशें सर्वेस्पराच्या शास्त्रांत बरोवन आसलेल्या कायद्या प्रकार त्या बाळकाक तांणी देवाक भेटोवंक जाय कायदो आसलो धर्मशास्त्रांत कायदो आसलो कितें म्हणून प्रथम जल्मल्ल्या हर एक चेरको भुरगो चेरक्यांक सर्वेस्पराक समर्पूंक आतां तुमी बरो हांगा आज चेडवाक भेटयला जावं देवाच्या योजनांत संपून काय पावंक जावं पुरो सामुएल जावं पुरो एक दादलो जोन बाबतीस्ट दादलो जेजू दादलो वयगी पूण हांगा तशें न्ही तुजें आनी म्हजें आमचें समर्पण आमचें हर एकल्याचें समर्पण जायचें आनी त्या वेळार मात्र तशें समर्पण जाल्यार मात्र आमी देवाचो आशिर्वाद जोडटा तांणी शास्त्रा प्रकार समर्पीत केलो पूण जेजू बाळकाक खबर आसा सांगा आतां ल्हान बाळशाक या आतां जानिसाक तेंपलांत हाडलो उडास आसा गे ह्या तुमकां तुमचेर आगम्यांत घालून बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे म्हणून तुमकां पवित्र स्नान दिलो उडास आसा गे पूण केदाळ तुका आनी म्हाका आमकां खरो उडास जाता आनी केदाळ तो उडास उरता जेजू केदाळ म्हणालो वडोलो आयकलें तुमी नेन आसल्यात गे हांवें म्हज्या बापाच्या घरांत आसा जय म्हणून वय मू तेदाळ तो बाळोक गे जन्मान भरलेलो आवय बाबान समर्पीत केलो की ताका तांणी खुद्द संपून ताणें देवाच्या कुशेक समर्पीत जालो आतां आमी त्या बुद्धी प्रकाशाक आयले हांव ना हांगा कोणी ल्हान नेणटी भुरगीं आहात गी कुक्कुलीं आहात गी ना न्ही तरी हांवें आनी तुवें आमी खुशयेन हें सत जाणां जावन हांवें समर्पीत जायचे सरस्पराक हांवें समर्पीत जायचे जेजूक हांवें समर्पीत जायचे तेच्या खुशेक योजनाक म्हणलें चिंता तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत
आयल्यार आमी समर्पीत जावयेत की ना कोणें सांगायचें की देखा न्हू भाव भयणी न्हू हांवें तुमकां सांगलें 40 वर्सां पयलीं हांव समर्पीत जालो न्हू त्या संस्थेच्या कायद्या प्रमाणे कानुना प्रमाणे पूण 30 वर्सां पयलीं हांव समर्पीत जालो कोणें सांगलें म्हणून देवाचें उतर आयकल्या उपरांत खऱ्यांनी जा देवाक जेजू थंय वळख केल्या उपरांत ताजी खुशी करूंक तो फरक आसा कोणीय तुका समर्पीत केला देखून तूं समर्पीत जायनाय या खंयच्या संस्थ्याक खंयच्या वडिलाक या खंयच्या सभेक तूं समर्पीत जाल्यार तूं समर्पीत जायनाय कोणाक आमी समर्पीत जायचे वडोल आमी आयकलें समोला विशयान कितें वाटलें जीन बरतो सर्वेस्पराक भेटयलेलो जातलो कोणाक भेटयलेलो आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता बापा आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता दिना सांगासले हांव आनी तूं आमी हर एकलीं भास त्या खऱ्यांनी देवाक भेटयलेलीं जायची देखून ओडोल वाचले आमी एक जिवें बलिदान देवाक मानतात असलें बलिदान देखून आज ही भेटवणी करच्या खातीर आज जेजूस आमकां वाट दाखयता मुखार आयका त्या शिवाय सर्वेस्पराच्या शास्त्रांत फरमायलेल्या प्रमाणे एक जोड कोवडे नाजाल्यार 2 पारवे आपेला तांणी बलिदान भेटोवंक जाय आसली आमकां तें पुराय नाका आज देव तुका आनी म्हाका आमकां कितें घेवन येवंक सांगता हाज्या पयलीं हांवें सांगलां न्ही तुमकां एब्राच्या त्या पुस्तकांत स्वर्धा वळ 4 कितें म्हणटा हिब्रूज चॅप्टर 10 वर्स आयका 4 तावन मुखार आयका 8 पर्यंत कित्याक बैलांच्या आनी बोकड्यांच्या रक्ताक केदीस पाप करची सकत ना ह्या पासूनच आपण संवसारान येताना क्रिस्तान म्हळें बलिदाना आनी अर्पणा तुका नाका जाली ताका नाका जाली पूण म्हाका एक कूड तुवें तयार केली ताका कितें जाय कळ्ळें कूड एसी कूड गी कूड म्हळ्यार रूम गी तुजी आनी म्हजी कुडमोजी देवाचे मंदिर मनमोजे शांतीचे बंड खळसान मोजा करता बेडा आत्म्या सोदिला कुडमोजी देवाचे मंदिर मनमोजे शांतीचे बंड खळसान मोजा करता बेडा आत्म्या सो तू कास तू एक जिवें बलिदान समर्पित कर म्हळ्यार ताणें तुजें तें म्हजें तें आमचें तें हर एकल्यात येवन बिडार करूंक आज तुजें समर्पण ह्या खातीर जायचें म्हजें तें ताणें येवन रावाचें म्हजें तें ताणें येवन चियेचें उगड्या म्हाज्या बुकांत वचप 3 वळ 20 आमी वचता न्ही काळजा दारार हांव कितें करना आसा बोडोवन आसा हय मग कोणी ताच्या काळजाचें दार उक्तें करीत तर हांव भितर येतलो ताजे सवय रावतलो आनी तोय म्हजे सवय रावतलो आनी जेवतलो आयका पळे दारार बोडोवन हांव हांगा उबो आसा जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्तें करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे सवय जेवतलो तोय म्हजे सवय जेवतलो तरी एक आतां पाटी हेब्रावांक बरयल्या पत्रांत हांव स्वता आनी वळोव ताका बलिदाना नाका तर कितें जाय ताका पूण म्हाका एक कूड तुवें तयार केलें होम बलियो आनी दोश परिहाराची बलिदाना तुका मानवली ना गे आमचेर कांय भरत ना हें हाडिजे तें हाडिजे बलिदान हाडिजे काले काणीक हाडिजे आनी काले वजें हाडिजे आसाय ती ताका नाका जाली कितें जाय ताका तवळ हांवें म्हळें पळे हांव आयला पवित्र ग्रंथाच्या कवळ्यार म्हजे विशयान बरोवन आसलेले बरी देवा तुजी खुशी करूंक हांव आयला अंगवासा सौम्या हांगावासा सौम्या हांगावासा सौम्या हांगा तुजी खुशी करूंक हांव आयलां इसायाच्या बुकांत वचोर 6 आनी वळ 8 ताका इसायाक त्या बुरश्या वोंटांच्या म्हळ्यार पोस्ट देवोलांच्या इसायाक त्या वेदीतून काडलो तो एक जलच्या उज्याचो इंगलो ताका नितळ केल्ल्या उपरांत सरस्वती देव ताका इसारता कितें इसारता ऐका आयजाया 6 वर्स 8
तेन्ना सर्वेस प्रसो ताळो हांवें आयकलो. ताणें ताणें म्हणलें हांव कोणाक धाडू? आमचे पासोत कोण वेतलो? हंगाय तूं समर्पीत जाल्ल्या उपरांत तुवें आनी आमी आयकायचो सर्वेस प्रसो ताळो तो उलयता उडोली बाबान सांगलें. तूं सभेंत आसतना कंडी जावन तो तुजे कडेन उलोवचो ना. तूं निराशी जावन तूं एक सुरू आसतना कंडीत तो तुजे कडेन उलयता. कोणूच तुजे सांगाता नातलेल्या वेळार तुजे भोंवतणी नातल्या वेळार तो तुजे कडेन उलयता. हंगाय पळया न्ही वरविंगड जाग्यार न्हय इजाय कडेन सरस उलयता आनी कितें म्हणटा? हांव कोणाक धाडू? आमचे पासोत कोण वेतलो? कोण येतलो? हांवें जाप दिली आनी इजाय म्हणालो आपले आतां तुवें म्हाका नितळ केलाय पवित्र केलाय म्हजें म्हण तुवें आपड न्हू हांवें बरें उलेशन केलाय देखून आपले हांव हांगा आसा म्हाका धाड. देखून समर्पीत जाल्या उपरांत भावा भयणी तुजी खुशी करूंक न्ही. तूं खरेंच समर्पीत जालाय तर तुजी खुशी करूंक न्ही ताजी खुशी करूंक. आनी सांगलें मोग करूंक म्हाका जाय वेंग मारून तुज्या कुर्सा संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करूंक म्हाका जाय जेजू. कर तूं म्हाका दादोशी कर तूं म्हाका मैपासी कर तूं म्हाका दादोशी कर तूं म्हाका मैपासी सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता विश्वास. मोगान तुज्या भर तूं म्हाका सगळो सावे तुजो जावच्या मोगान तुज्या भर तूं म्हाका सगळो सावे तुजो जावच्या जानवायेन सलय म्हाका कुशेन हांवें स्विकार करच्या कुशेन हांवें स्विकार. लाबय म्हाका तुजी कृपा सेवा हांवें तुजी करच्या लाबय म्हाका तुजी कृपा सेवा हांवें तुजी करच्या. पावय म्हाका सर्गी राजा थंयसर हांवें महिमा देवच्या थंयसर हांवें महिमा देवच्या. मोग करूंक म्हाका जाय वेंग मारून तुज्या कुर्साक संवसाराचो त्याग कर पावला हांव तुजे सरशी पावला. जेजूक बाळोक जेजूक तेंपलांत भेटयलो आनी ताका पाटींग व्हरून गेले वय मू. पूण आनी एकलो आसा बाळोक न्ही तरणाटो न्ही प्रायवंत म्हातारो सिमयांव तो एकडी येवन वचना. कसो समर्पीत जाला पळया मुखार ऐका. त्या वेळार सिमियाव नांवाचो एक मनीस जेरुसलेमान येतलो नितीवंत आनी देवबिरांतीचो मनीस तो. इस्रायेलाचे उदरगतीची तो वाट पळोवन आसलो आनी ताचे थंय पवित्रत्म आसलो. पवित्रत्म आसलो तो पवित्रत्म आसलेल्या त्या सिमावाक तो पवित्रत्म खंय हाडटा मुखली वळू. सर्वेस्पराच्या क्रिस्ताक पळयल्ले करीत तो मरचो ना म्हणून पवित्रत्म्यान ताका कळीत केल्लें आनी त्याच पवित्रत्म्याच्या प्रेरणाखाल तो देवाळाक आयलोलो. पवित्रत्म तुका पळयल्या न्ही खंयसर तुका खऱ्या निजा देवाची खरी वळख जाता थंय हाडटा भाव. पवित्रत्म तुका खरेंच वडोली सांगलां भावान तुजे थंय पवित्रत्म आसलो तो पवित्रत्म तुका सत्राय दिता. तुका सांगता वचनाका करिनाका तें तुका न्ही तांकां सोडू वडोल बरे दाखले दिल्यात तांचे विशयान तुका कांय खबर नाका. पूण तुजो पवित्रत्म तुका जागयतना सत्राय दितना खंय हाडून येयलो त्या सिम्यावाक देवाळा कडून येयलो. खंयसर देवाक महिमा जाता थंयसर हाडून येयलो. काली म्हाका कोणी तूं वॉट्सॅपाचेर एक धाडलां सांतेक गी म्हणून कावान बरयलां. तूं गेलाय तें सांतेक गी या मेळूंक सांताक गी म्हणून. मेरे काल संजेर इल्ले जस्ट अशें देवाच्या उतरें साक्षी आयकता न्हू ह्या वर्साक काल म्हणजे जनसागर म्हण काल जाता पळया म्हणून काली उक्ते पळयले काल जाता. स्वामी हांव इतलेंच मागलें मागीर स्वामी हांव कित्याक एका लोकांत आसात अनबावर्ती धरले हे धरले हजारांनी लोक लाखांनी लोक थंय वचून
तातूंय आसा याजकी आसा धर्मयनी आसात आमचे जायते कितें म्हणटात विश्वासी म्हणले आसात भावार्थी म्हणले आसात पूण भावार्थ ना खाली वाती पेटयले आसतना तांची पुराय कितें म्हणटात पाताक दोन वता म्हणल्या बरी ह्या त्या तळ्यांत वचून उदका पडल्या पुरो खंय अजापान जातात खंय हांव निजाय कितें पळोवन हांव म्हज्या सगळ्या जिणेंत एक पटी वचून हांवें वेसवना ताज्या पयलेंच म्हाका पवित्र आत्म्यान सारकें जागयलां आनी सबाजन क्रिस्तांव एकलो म्हणटा कॉमेंटर ना म्हाका सांत भोवंक वचूंक जाय भितर कोणा वचूंक जाय म्हाका सांत भोवंक जाय ते तुजें थंय कोण आसा पवित्र आत्मो आसा खंयचो आत्मो आसा तुजें थंय पवित्र आत्मो आसा जाल्यार तो खंय हाडटा तुका देवाळाक हाडटा खंय सरकारी आनी दिसा देवाक महिमान जातात थंयसर हाडटा आनी जेजू खंय आसतलो देवाळांत आसतलो वय मू आनी हांगा सिमियांवूय पळया देवाळांत आसा बाब चड वेळ चड काळ तो देवाळांत कसून आसा आनी इस्रायल कितें म्हणटा ते परजेची उद्धरगतीची वाट तो पळोवन आसा पवित्र आत्म्यान बरयलें वडोली भावाच्या तुमी पळयलें ताका शिकोवन दितना गदगदीत जालो ताळो कित्याक त्या भावाचो ताळो गदगदीत जालो इतलो त्याग इतलो सॅक्रिफायस इतलो वेळ आमी करता हाजो प्रतिफळ कितें जायचें म्हणून वय मू देवाचें उतर आयकून आमी हर एकल्यान कितले आनी कितें सण आनी जेजूक लागीं जायचे भावार्थांत आमी घट जायचे तीर्थ जायचे संवसाराक पयस जायचे आनी पवित्रपणांत आमी कितले आनी कितें म्हणटात आनीक उन्नतेक आमी पावच जाय न्ही जाय की काळच जाताना येयल्ली ती बोगना सगळ्यांक देवाची वळख जायची म्हणली ती जेजूक थंय आसलें जेजू थंय आसलें तेंच चिंता पळय तेंच बोगना जेरुसलेमान तो रडलो वय मू कितले पटी एक कोंबी आपल्या पिलांक आपल्या पाखाड्या मध्ये एकठांय करून पळयता त्याच भाशेन कितले पटी हांवें तुमकां एकठांय करूंक पळयलें पूण तुमी आज भाव भयणी न्हू ती जावं पुरो पूण आमी हांगा आसली आमी कितल्या सोम्याच्या एकवटांत आसा कितले आमी सोम्या खातीर त्याग करनासा सॅक्रिफायस करनासा ह्या सिमिया बरी राखोन आसा आमी बेश्टेच म्हणना दैवेक शब्द देवा म्हज्या बापा दैवेक शब्द देवा मनान म्हज्या येवन तुजेक मनान म्हज्या येवन रास येव तूं सदां पाव तूं म्हाका राखोन आसा हांव तुज्या येन राव तूं सदां पाव तूं म्हाका राखोन आसा हांव तुज्या येन दैवेक मोगा जेजू म्हज्या सोमी दैवेक मोगा जेजू म्हज्या सोमी काळजान म्हज्या येवन बिडार तुजें कर काळजान म्हज्या येवन बिडार तुजें कर राव तूं सदां पाव तूं म्हाका राखोन आसा हांव तुज्या येन राव तूं सदां पाव तूं म्हाका राखोन आसा हांव असले कितें म्हणटा राखोन आसा जे आमी कसो सिम्यांव राखोन आसलो देवाळांत कोणाच्या येण्या खातीर इस्रायलाक सोडवून हाडटल्या सोडवंदाराच्या येण्या खातीर तो दीस रात देवाळांत आसलो नियमशास्त्राची रीत पाळूंक जेजू बाळकाक ताची माय बाप भितर हाडना आयिल्ल्या वेळार सिमियोन त्या बाळकांत हातान घेतलो आनी देवाची स्तुती गावन तो म्हणून तो राखोन आसलो सोसणिकान काले मेकले सोसणिकायची गरज म्हणून वय मू दीक सोसणिकायची गरज वय की न्ही राजा पयलें सांगलें सकाळी हांगा आयलो पुना रोज सांजेर म्हाका येवंक ना म्हणल्यार बरी जावन नजो कालच्या शिकोवण्यांत आमी सारकें समजून घेतलां देवाच्या उतरावरी आमची परिक्षा जाता बाबीन तुज्या भावार्थाची परिक्षा जाता तुज्या सोसणिकायची परिक्षा जाता कितलो त्याग करताय म्हणली परिक्षा जाता ताजो आदार आशिर्वाद करपा देणी जोडच्या खातीर तूं कितलें दिवंक तुजो वेळ या तुजें बोळ या तुजी कितें म्हणटा तुजें जिवीत तयार आसा म्हणली परिक्षा जाता नाजाल्यार आमकां सगळें दिल्यार फटाफट फटाफट जाल्यार कंप्युटर घे तो आनी दिल्यार आमी बरीं जाता वंगी
देखून राखोन आसा आनी जेन्ना ताजे तो राखोन आसलो ताका हें जालें गे कितें म्हणटात राखोन आसलो ताचो फळ मेळ्ळो की ना त्या सोंसणिकाचो फळ मेळ्ळो की ना बाळो खायलो की ना तो बाळका सरशिंगी बाळोक ताजे सशी आयलो सगळ्या संवसार सोडवून अर्थ ताजे सशी आयलो बापान पळया ताका त्या टेंपलांत मेळा असो केलो बेटा असो केलो पळयसो केलो देखून आज जायत्यांक देवाची वळख खंय जाता तुज्या सोंसणिकायन तुज्या कालत्यापणान खंयसर पळय तूं येवन वय हान्नाक देवाचो आशिर्वाद खंय मेळ्ळो खंय आसली ती दिसांनी रात वय वय की न्ही तो येयली कितें चिंतालो ही पियोन येवन ते रडटा म्हणून निंगी पूण ती निसायकी सरस्वच्या हाज्या पयलीं हांगा एक सुमार 2-3 वर्सां पयलीं एका भयणी मराठी भयणीन येवन साक्ष दिल्ली जाणात गे तुमी हांगा साक्ष दिल्ली तुजो पुतगी कोण घरांत गेल्लो 6 वर्सां तो नातल्लो ती वचून थंय ताबोर आश्रमांत मागोंत आसली जायतीं वर्सां आनी थंयसर मागोवन आसतना एक दीस अचानक थंयच जेजू ताका तिच्या सुकून गेल्या पुताक थंय हाडटा आनी थंयसर तीं एकामेका भेटतात म्हणून तुका कितें तुवें होगडायलां आनी तें परत जोडीत जाल्यार तुवें आनी हांवें परत खंय येयचें हांगा सेजे देवाळाक तेजे देवाळाक म्हळ्यार खंयसर देवाक महिमा जातात निंगी जेजून कितें म्हणजे बापाच्या मागण्याचें घर खंयसर मागण्या जाता मागण्या म्हळ्यार कितें खंयसर आमी देवाक उलो मारता देवाची स्तुती करता पडोल भरती 1 वर आमी ताची स्तुती केली भरती 1 वर ताजे उतार गुंडायन आमी आयकलें भरती आतां ह्या अर्घ बलिदानांत आमी भाग घेता वय मू सगळो दीस 8 वरां देव पळयना तुजो मुजो आमचो त्याग पळयना गे खंडीत पळयता आमी खाली हातांनी पाटी वसना देखून तूं हे मेळ्ळ्या उपरांत पळय बाळका हातीन धरून तूं कशी स्तुती करता पळया सर्वेस्परा आतां जाल्यार तुज्या साकराक समाधानान वचूंक दी वडयली भावान सांगलें कोणाक सरगा वचूंक जाय म्हूण चकडांनी हात उबारले वय कित्याक वचूंक जाय म्हणल्यार तें मागीर सांगिल्लें न्ही थोड्यान सांग स्तुती करूंक आनी म्हणून वय मू कोणाक मेळोंक कोणा सांगात रावोंक कोणा सांगात आसोंक हांगा आसल्यार मातय आसतल्यात नाजाल्यार ना हांगा जेजू सगळें आसात जाल्यार हांगा जेजूक तुमी घेवन येतात जाल्यार खंडी जावन थंय आसतल्यात हांवें सांगलां लिव वीथ जीजस यू वील डाय वीथ जीजस फॉर एवर एंड एवर यू वील बी वीथ जीजस वय मू हांगा तूं जेजू सगळें आसत जाल्यार मरतना जेजू तुजे सगळें तूं जेजू सगळें मेल्ल्या नंतरय सदांकाळ जेजू सगळें आनी हांगासर आमी जेजू सगळें ना जाल्यार खंडी जावन आमी जेजू सगळें आसचें ना थंय देखून हांगा आसतनाच पळय न्ही की जेजू बाळका हातांत आतां जाल्यार हांवें पळयली सोडवून तरा पळयलो देवाची स्तुती करता आनी कितें म्हणटा सर्वेस्परा आतां जाल्यार तुज्या साकराक समाधानान वचूंक दी त्या दाळा मात समाधान न्ही आतां खरी शांती केदाळा आतां कोणाक शांती ना म्हणल्यार सत कितें तुवें आनी सोम्याक शांतीचो दूत शांतीचो सागोर शांतीचो दातार कोण शांती दातार कोरपे सागोर मी उलो मारा शांती दातारा कोरपे सागोर जेजू सौम्या जेजू मेळ्ळो म्हणटना शांती मेळ्ळी समाधान मेळ्ळें संतोष मेळ्ळो जिवीत मेळ्ळें सगळें मेळ्ळें खालच्या दिसा आमी सांगलां ताचे वरती ग्रेस काय ना दुसरी खंयचीच ना जेजू मेळ्ळें मोला अदीक मोती तुका मेळ्ळें जेजू दिवं ना कितें ती वपार दिल्या की ना माथेवाच्या वांजेलांत वचो 13:40 खंयच्या विशयान ती वपार ती मॅथ्यूज 13:44 पूण दवरलेल्या दिरव्याची वपार सर्गींचे राज म्हळ्यार शेतान पूण दवरिल्ल्या एक दिरव्या बरी कोणेकल्याक ते मेळटा आनी तो परत्यान ते लिपयता उपरांत संतोषान वचून तो आपले आस्त बदीक सगळें विकता मोलादीक आस्त जोडचे खातीर सगळें विकता खंय आनी ते शेत मोलाक घेता कितें आहा ताच्या शेतांत ताजें वरतें मोलादीक चड मोलादीक आसा हांगा तेंच आतां जाल्यार तुवें वशीत म्हाका मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें समाधान मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां
खरेंच तुमी जेजूच्या एकवटांत आसा जाल्यार तुमकां मरणाचें बी आसूं नजो जडतेचें बी आसूं नजो ते जाल्यार तुमी म्हणे तुमी खरेंच जेजूच्या एकवटांत हांगा आसात आनी मरोंक की तुमी तयार आसा वसोंक की तुमी तयार आसा आसोंक की तुमी तयार आसतात. कोण तयार आसात? कोणी नानगी हांवें हात वयर गेल्यार तुमी घालतात ना जाल्यार तुमकां धैर ना मागा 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 म्हणून. आज सकाळीं मागतना हांवें तितलें सांगलें हे वाचतना सुमी हांव आतां म्हणटा आतां जाल्यार हांव तयार आसा हांवें इतलेंच मागलें सुमी हांव तयार आसा जाल्यार म्हाका आजूच व्हर म्हळें हांव तयार ना जाल्यार म्हाका तयार कर मागीर व्हर म्हळें. आज सकाळीं हांवें इतलेंच मागलें हांगा न्ही म्हज्या कुडांत बसून ओ देवाचो शुभ वर्तमान वाचून हांवें इतलें हांव तयार आसा जाल्यार म्हाका आतांत व्हर हांव तयार ना जाल्यार म्हाका तयार कर व्हर. जेजू तुजे थंय आसा म्हणल्या उपरांत भाव भयणीनो खरेंच खरेंच तूं हांगा जेजूच्या एकवटांत आसा जाल्यार मरोंक बी आसूं नजो जडटे की बे आसूं नजो. कित्याक तुवें मोग केल्लो जेजू तुका सांगता गे तुजी जडटी करता गे तुका बेश्टयता गे तुका उखोवन व्हरता. कितें म्हणून हे म्हज्या सांगात बापाच्या घरा बापाच्या घरा बापाच्या घरा ये म्हज्या सांगात बापाच्या घर थंयसर आसा व्हड संत म्हळ्यार पावना सतमान दिसे आनी तो संत सांगा सिमेवाक मेळटा. कित्याक तुजी बसावणी तुवें पाडली म्हज्या दोळ्यांनी तुजी सडवण हांवें देखली. हें जायची वैयक्तीक रितीन तुजो काल म्हणटा तो अनुभव जायचे बाबा हांगा कितले आमी बोब मारले रे वैयक्तीक रितीन तुजो तो अनुभव जावना जाल्यार खंडीत जावन तुमकां जसो मोग करूंक जायना. आतां भावान तशें उलयचें जाल्यार हें हांवें अशें उलयचें जाल्यार म्हाका वैयक्तीक अनुभव जाला ते कोणें धैर्य उलयता कितें म्हणटा खात्री म्हणटा आमी कन्विक्शन म्हणटा आमी इंग्लिशान. तो अनुभव जाला देखून देखून हर एकल्याक तो अनुभव वैयक्तीक अनुभव जायचे तो आमचो जायना साब्यान जायना हांवें म्हज्या जेजूक हांवें देखून हांवें तेका तयार केला न्ही गे. एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवें सदांच रावन एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवें सदांच रावची. आमची न्ही म्हजी हर एकल्यार म्हजी आशा म्हज्या जेजू सवें वाजय म्हज्या जेजू सवें न्हिदाजय म्हज्या जेजू सवें रावाजय म्हज्या जेजू सवें म्हज्या जेजू खातीर मोराजय म्हज्या जेजू म्हज्या जेजू खातीर मोराजय म्हज्या जेजू सवें जियेजय. एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सवें सदांच रावची एकच म्हजी आशा. वैयक्तीक पर्सनल एनकावंटर म्हणटात तो मात तुजो खरो बाबार्थ देखून म्हज्या दोळ्यांनी तुजी सोडवण हांवें देखली. सर्व परजा मुखार तुवें तयार केल्ली दिवो आन बाबार्थ्यांक उजवाड दिवपी आनी महिमा तुजे परजे इस्रायेलाची. आतां ताका एकल्याक मात्र न्ही जेजू आयला काल सिमेआ खातीर मात्र न्ही सगळ्या परजे खातीर इस्रायला खातीर. देखून आज ही तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन कोणाक तो मेळ्ळा तांकां सुटका लाभल्या कोणाक तो मेळ्ळा तांकां सोडवून मेळ्ळ्या. देखून आज सभेंत कोणाकी भरती करनाकात हर एकल्या कोणाची वळख जायची जेजूची वळख जायची. जेजूक तांणी वळखा जाय जेजूक तांणी स्विकार करूंक जाय. जेजूच समी म्हूण तूं स्विकार करता तर ताका बापान मेल्ल्यांतलो उठयला म्हूण तूं सतमानशी तर तुका तितलेंच. तुका बावतीज मेळ्ळा तर तुका क्रिज्म मेळ्ळा तर या तुका दोतोन येता जाल्यार तुका कालें तुजें रस्पेर जाला तर हें न्ही. आज ही कितें म्हणटा कालच्या हातूंत आमी शिकोवन येता बी बी सोडवण्याचें बी तुका लाभलां तर जेजू तुजें थंय सोडवण्याचें बी जावन किरलाला तर दुसरें खंयचेंच लेखाक येना. ह्या नव्या जिवनांत ग्रीक जुदेव नागरीक सुन्नात केल्ले अनागरीक सिथियन गुलाम धनी ग्रेस्त दुबळो धाकटो म्हणलो भेद ना. क्रिस्तस सकड क्रिस्तस सकड क्रिस्तस सगळ्यांक
असं ये तुम्ही एक जेजूची एक वळख करून दिया तांकां जेजूक सतमान आनी पळय जेजूक उलो मार आनी ते साक्षी आयकता ताणें इतलें सांगलें सकडां सरशीं गेलाय न्ही गे या बाबा सरशीं त्या बाबा सरशीं त्या जगो पुजारी सरशीं ह्या पुजारी सरशीं ह्या पुणशेता त्या पुणशेता गेलाय न्ही खंयी वचना काका लेगी बोस आतू बारेन जेजूक उलो मार आनी जेजूच्या नांवान तूं माग जाता गी नांगी पळय म्हणून तितलेंच खंयचो सांदो जावची गरज ना सभेंत मेंबरशिपी गरज ना पूण ताच्या कुडीचे सांदे जावचे हां तितलेंच दाखवले सो फांटो एकवटल्यार ताचे सो एकवटचें गरज मुखार एका सिमियान बाळका विशयान सांगलेल्यो संगती आयकून ताची आवय बापाय विस्मीत जाली वो देवळांत आसा आका पळय पवित्र पुस्तकांत कितें बरयलां तें जारी जाता म्हणले कितें भावाट बरोसो फातीन विश्वास आसा पूण आवय बापायक त्या विशयान चड ना आवय बापाय कितें जालें आयकून विस्मीत जाली तवळ सिमियान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी ताचे आवयक मोरयेक ताणें म्हणलें पळय देवान ह्या बाळकाक मनशांनी तिरस्कार करचो बाळक आसतनाच ओ सिमियाव कित्याक म्हळ्यार ताका देवाचें योजन आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे कितें जावंक आसा म्हणून ताका पयलेंच कळीत आसा देखून आवय बापाय आशिर्वाद दिता आनी पयलेंच सांगता ओ बाळो कितें जातलो मनशांनी तिरस्कार करचो एक गुर्त कसो नेमला तिरस्कार केला गिना आतां करतात गिना आतां जेजू तिरस्कार करतात कोण जाणात गे तुमी कोण आतां तो अशुद्ध आत्मा आसा तें तांकां हांव तुमकां उक्त्यान सांगता बाब भयण आज जेजू सरशींक येवंक सोडिना कोण लोकांक सांता सरशीं हारीने लाखांनी वचूंक सोडटा पूण जेजू सरशीं तेंय कुर्चो मारून रगत वारून मरून जिवान जाल्ल्या जेजू सरशीं येवंक सोडिना कोण जेजूचो दुस्मान तुजो दुस्मान म्हजो दुस्मान आमचो हर एकल्याचो वैरी दुस्मान सैतान बाळक जेजू सरशीं वचोंक सोडटा तो सगळ्या पुणशेतां वचोंक सोडटा तो सांता सांतिने सरशीं वचोंक सोडटा तो मोरये माया सरशीं वचोंक सोडटा तो पूण जेजू सरशीं येवंक तो सोडिना वडोले भावान उतार खाण दिलें ये उतार हें सत आज सगळ्या संवसाराक कळीत जावं दी म्हाका कितलेय जण उपराटल्यार कांय फरक पडना रेवलेशन चॅप्टर 12 वर्स 17 ताजें झूज कोणा विरोध ऐका हे पळोवन स्त्रियेचे रागान पेटलेलो महास्वरूप तिच्या हेर भुरग्या बाळाचेर म्हणजे देवाचे उपदेश पाळटे आता तिच्या हेर भुरग्या बाळाचेर मोरयेन कोणाक जल्म दिलो क्रिस्ताक जल्म दिलो वय मू पातकाविने वय मू आयब आसलें पाताक आसलें कळंक आसलो गे दोश आसलो गे ना मू आतां तिजी बाळां म्हळ्यार तुज्या संततींतल्यान उपजाली म्हणून त्या प्रमाणे जेजू बरी कोण तिच्या हेर भुरग्यांक म्हणजे देवाचे उपदेश पाळटल्यांक हेर भुरगीं कोण हांगा दिला देवाची भुरगीं कोण देवाचे उपदेश पाळटल्यांक आनी जेजूक साक्ष दितेल्यांक सारकें बरयलां हांगा देवाचे उपदेश पाळटल्यांक आनी जेजूक साक्ष दितेल्यांक आतां जी भक्त पुणशेतात आनी आदारतात देवाच्या उतरा प्रमाणे गे ती देवाच्या उपदेशा प्रमाणे गे सांगा खंय तरी आसा गे देवाचे उपदेश पाळचे आसात कितें तुमचो भावार्थ बरो सपातीन विश्वास मुडानंबिके म्हणटात कितें म्हणटात मुडानंबिके म्हळ्यार पोखोळ भावार्थ हांगा येवंक तो आडयता खंयसर जेजूक महिमान जातात खंयसर खऱ्या निजा देवाक महिमान जातात थंयसर येवंक देवसर आडयता पूण खंयसर पळय देव न्ही जाल्ल्या जाग्यार तो कितल्या जाणांक वचूंक तो वाट दाखयता हारींनी लोक येता लाखांनी लोक येता करोडांनी लोक येता ते जाता युपीन जाता तेंच करोडांनी करोड 3 करोड लोक उट्ट जाला हे सत भाव भयणीन सभा जाणांक तुमकां कळीत ना तुमी पटवून पडा नाकात हांवें म्हणचें तितलेंच हें म्हाका उगडाप्यान जाल्लें सत तुमी पटवून पडा नाकात देखून तो पडटलो जबार जाणांक आनी दूख एकदारीचे तलवारी बरी तुजें काळीज पापसितले हो बाळोक इस्रायेलान सबारांक पडोवंक आनी सबारांक उठोवंक कारण जातलो पळयान हें कितलें सत पळया सगळ्या संवसारार सबार जाणां उठोवंक की तो कारण जातलो सबार जाणां पडोवंक की तो कारण जातलो हाज्या पयलीं सांगलां न्ही कोण ताका स्विकार करतात ती देवाचीं भुरगीं जातात वय मू कोण ताका स्विकार करिनात देवाचीं भुरगीं जायनात ती देवसारचीं भुरगीं जातात ताका स्विकार केल्ले उठतात ताका स्विकार करिनातले पडतात
देखून ताका स्विकार केल्ल्या मदलो की तूं ताका इन्कार केल्ल्या मदलो की तुका आसता विचार कांय ना तूं दुसरें येत ना तुजे भितर आसा तो संवसारांत आसलेले आत्म्या प्रासड तरी सोम्यांत जो पवित्र आत्मा तुज्या थंय आसा जाल्यार तूं बलिश्ट वय मू संवसारांत आसलेल्यांचो खंयचो आत्मा आसा अशुद्ध आत्मा आसा देवाचें उतर कितलें सत पळया बाबायनी हे वरवीं सबाराच्या अंतस्करणांतली गुटाची चिंतना भायर पडटली पुरा सगळें स्पश्ट देवाच्या उतरा मुखांतर कळटलें कोणें ताका स्विकार केला तांकां जिवीत कोणें ताका ताजो तिरस्कार केला तांकां नास केस्त हाच्या पयलीं सांगलां हांवें तुमकां मार्का संवांजेला वचो 16 आनी 15 वसा सगळ्या संवसारा सुवार्ता परगट करा ऐका उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो संवसाराच्या सर्व देशांनी वसा आनी सर्व रस्नांक सुवार्ता परगट करा जो कोण सत मानिना ताचेर केस्तीचें फर्माण पडटलें कोण तो सत मानिना ताचेर बरयलां पूण सत मानतल्यांक जिवीत फेस्त न्ही आतां आमी पळोवचें तें फेस्त कुरपेचें फेस्त मोगाचें फेस्त शांतीचें फेस्त समाधानीचें फेस्त उजवाडाचें फेस्त खंय आसा खंयच्या जाग्यार तें तसलें फेस्ताचेर सुद्दां सांगा म्हाका ह्या एका जाग्यार सोडल्यार उरले कडेन आसा काल भावान सांगलें बरी तुका सांत भोंवक आसा जाल्यार ब्रह्मवार सांत भोंव आमी हप्ते हप्ते वचून हप्त्याक जाय जालो सामान हाडटा म्हणून सांताच्या नांवान सांत भोंवक ह्या सांतेच्या नांवान सांताचें नांव काडू वो एकलोच न्ही पळया न्ही गी दादल्यांक वो एक देख जाल्यार आनी स्त्रियांक आनी एकली आसा देख अन्ना ऐका थंय अन्ना नांवाची एक प्रवादिनी आसली ती आशेर कुळयेची धूव पानवेलीची ती आतां चड उतार प्रायेची जाल्ली लग्न जावन 7 वर्सां आपल्या दादल्या संगी जियेल्या उपरांत पळया न्ही गी दादलो अंतरला खाल 7 वर्सां मात आपल्या दादल्या संगी आसतली विधवती जाल्या कोणाचो आसरो आधार ना सांगात ना पूण ती आसा देवाळांत देवान तिका सांडूंक ना ऐका आतां तिका 84 वर्सां 84 अशीं 4 वर्सां देवाळसून ती भायर वचना पळय देवाळांतच आसतली तिका खंय मेळटली शांती देवाळांत अन्नाक मेळिल्ली शांती खंय देवाळांत आनी काय ह्या अन्नाक ती अन्ना ही अन्ना देवाळांत तुका आनी म्हाका आमकां मेळटा शांती खंय खंयच्या देवाळांत असली देवाळांत खंय सर असली देवाळांत असली देव खरो देव बिडार करता त्या देवाळांत शांती आसा आनी तें असली देवाळ कितें कुडीसो तुज्या तूं देसवाट करिनाका देवाच्या तेंपलासो विभाट करिनाका कुडीसो तुज्या तूं देसवाट करिनाका देवाच्या तेंपलासो तूं जावन आसाय मंदिर देवाचें देवान केलां तुका आपल्या सारक्याच तूं जावन आसाय मंदिर देवाचें देवान केलां तुका आपल्या सारक्या ताचे बरी पवित पोंजोडच्या ताचे बरी पवित पोंजोडच्या कणगे तुका आसतो देणे वर्ते कुडीसो तुज्या तूं देसवाट करिनाका देवाच्या तेंपलासो ती देवाळांत आसली जेजूक भेटता पर्यंत पूण जेजूक भेटिल्ल्या उपरांत जेजू त्या देवाळांत नातलो ती जे थंय आसलो कशी ती संतोश बरी जाता उल्हास बरी जाता शांती समाधानान ती देवाळ सोडटा ऐका तीस रात उपास आनी मागणी करीत देवाची ती सेवा करतली ती त्याच वेळार थंय पावोन देवाक अर्घां दिवंक बाळका जेजूक पळोवन ती देवाक अर्घां दिवंक लागली आनी जेरुसलेमाचे सोडवणेची वाट पळोवन आसलेल्या सुमेस्त लागीं बाळका विशयांत उलोवंक लागली बाळक तुज्या थंय जल्माला तर ताज्या उपरांत तुका देवाळांत न्ही तुज्या काळजांत ती शांती समाधान तुज्या मनांत ती शांती समाधान तुज्या कुडींत ती शांती समाधान आज कितल्या जाणांनी जोडल्या हें सवाल रामप्रो जोडूंक आपणाक तुका देवाळाक येचें पड देवाळाक आयिल्ल्या उपरांत सिम्याक जाल्लो तो अनुभव ह्या अन्नाक जाल्लो अनुभव तुका जाला तर देवानच वडोवलें सांगलें ताका एक कूड म्हूण ताणें तयार केलें वय मू कसलें कूड ताणें येवन पिडार करूंक वय की न्ही रूम न्ही कूड म्हळ्यार
तांणी येवन तुजे ती येवन बिडार करचे वय मू तुज्या कुडीन तो येवन बिडार करनासा जाल्यार खंय गेल्यार ताका तूं वयताय वय मू तुजें कूड देवाचें मंदीर वय मू खंय गेल्यार तुजें सवें तो वय की न्ही संतोष केदाळे संतोष सकाळीं संतोष दनपारां संतोष सांजेरी संतोष मध्यान रातीर संतोष वय मू कोणी आसल्यार संतोष नासल्यार संतोष वय की न्ही हो जायचे तुजो म्हजो आमचो अनुभव आनी त्याच खातीर हेच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता मालाकीच्या बुकांत वचपा 3 वळी 1 4 आयका मालाकी चॅप्टर 3 वर्स 1 to 4 पळया म्हाका एक वाट तयार करूंक हांव म्हज्या दुताक धाडटलो आनी तुमी सोदतात तो सोमी हांव चित्त आपल्या मंदिरांत येतलो खंय येतलो सिमियो खंय भेटलो अन्ना खंय भेटलो आमकां खंय भेटला वाटेर गी जावं परत सावलाक भेटलो गोड्यार बसून आसतना पूण तुका आनी म्हाका आमकां खऱ्या आनी जा देवाची खरी वळख खंय जाल्या मंदिरांत मंदिरांत बेत सरून तुका दिता गितां गायनांनी तुका आमी हरसयता मंदिरांत सरून तुका वंदिता गितां गायनांनी तुका खंयच्याय मंदिरांत न्ही ज्या मंदिरांत वय तुका ताची वळख जाता थंयसर आनी आमकां जालें ह्या जाग्यार परत देवाचें उतर आमकां आनी ह्या जाग्यार ताची वळख जाल्ल्या उपरांत आमी हांगाच बसून रडटा गी आसता गी ताका आमचे थंय घेवन भोंवता वय की न्ही ना गे हांव ताका म्हजे सवय घेवन भोंवता काल्या हांगा मात्र तुमी ताका जोडीची आपणाचे वळखात जाय म्हणल्या खातीर देखून हांगा कितें वाचलें तुवें आनी तुमी सोदतात तो सोमी हांव चित्त आपल्या मंदिरांत येतलो तुमी अत्रेकतात तो कारार सोदूत येतलो म्हणटा दळबर असो सर्वेस्पर भाव भयणी पळय तुवें खाली खुशी व्हेल्या सिमिया बरी अन्ना बरी देवाळांत आसूंक रावूंक सोसणी काय तो वेळ करसूंक आपशेंत येतलो आनी केदाळ येतलो म्हण तुमी नेनात साबार जाणांक म्हणचे आतां देवाचें उतर आयकत जेजूची वळख जावं बरो म्हाका 30 वर्सां पयलीं जावं बरो त्या रेतेरेंत देवाचें उतरां मुखांत जाल्लीं पूण साबार जाणांक तुमकांच तुमी विचारा कशें देवान तुमकां उडापें केलां कशें ताची तुमकां वळख दिल्या कशें ताणें तुमचें तें बिडार केलां खंयच्या रुपार आतां आत्म्या रुपार बिडार करतना आत्म्याच्या सद्यान्या रुपार येता फळां रुपार येता पयलें ताणें तुजें तें म्हणजे आमचें तें बिडार करचें तुमचें तें आसा तो पवित्र आत्मो संवसारा सवय आसल्या आत्म्या प्रासड देव म्हळ्यार आत्मो वय मू आत्म्या रुपार देखून आमी म्हणटा आत्म्याचें रूप घेवन सदां सासय दैवेक सक्तेन तूं आमकां आत्म्याचें रूप घेवन सदां सासय दैवेक सक्तेन तूं बापाच्या आत्म्या कोरपेच्या आत्म्या भर म्हज्या काळजान कोरपेची बापाच्या आत्म्या कोरपेच्या आत्म्या भर म्हज्या काळजान तो आत्म्या रुपार आसल्या कुरपा तुजें तें संतोष तुजें तें मोग तुजें तें उल्हास तुजें तें सोसणीकाय तुजें तें दया मेकालपण सगळें तुजें तेंच खंय भायर सोदून वयची गज हांव सांगता तुमकां 30 वर्सां हांव खंयचेंच भायर सोदून वचना शांती समाधान संतोष मोग मागीर खंयचेंच भायर सोदून हांव वचना मेळना तें मेळटा खंडीत मेळना तो तुजें तें बेडार करतना सगळें तुजें जाता देखून ताज्या पयलीं हांवें सांगलां न्ही की जाके वाक्य दाळा जालें तें तो अनुभव सरारान तो देवान आयिल्ल्या वेळार जेजूक ताणें संतोशान स्वागत केल्ल्या वेळार ताज्या पयलीं जेजू म्हळें जाके वा सकला देवा आज म्हाका तुमगे रेजय म्हणून सांगल्या वेळार जाके सरारान देवान आयलो वय मू आनी ताका व्हडा संतोशान ताणें स्वागत केलो म्हणून वय मू जाके सांगता जेजू गेलो की ना आनी जेजू गेल्ल्या वेळार जाकेवाच्या घरान संतोश वय की न्ही स्वामी देव म्हज्या घरा आसाईल स्वामी देव म्हज्या घरा आसाय स्वामी देव म्हज्या घरा आसायलो रायसर्गीचो म्हजो इश्ट जाय स्वामी देव म्हज्या घरा आसायलो रायसर्गीचो म्हजो अबा कितें दवरता संतोष एका घडये सगी निरंतर सदां काळ देखून मुखार ऐका ताच्या येण्याच्या दिसाक कोण विरोध करूंक सकत तो प्रत्यक्ष जाताना
कोणाचे अनुभव रावंक कोणें जाय. आडोंक जायना. ताणें खुशी वेल्या तर तुजें तें म्हजें तें येवन बिडार करूंक हांव आनी तूं आमी जाता ताच्या दोळ्यांची आश दी म्हणटा देवाचे उतर. कोणेंय ताका आडोंक जायना. तूं तयार आसतना तो येता कोणेंच ताका आडोंक जायना. आनी तो येता कितें कशें येता कित्याक तो सोनाराच्या उज्या सारको उज्या सारको तो येता. सगळें असलें मेळ्ळें अशुद्धपण तुजें खाण उडोवंक तो उज्या सारको येता. सोनाराच्या उज्या सारको येता. दोबयाच्या कारा सारको म्हणी दोबी कारा कित्याक दोबयाचे खारा सारको म्हळ्यार दोबीच्या हातान कितें आसा खार खार म्हळ्यार कितें लुगाट न्ही. जाल्ली कथां काडूंक आतां तुका निर्मा पावडर वॉशिंग पावडर कालें पावडर आयला वय मू. पयलें दोबयांच्या हातांत एका तरसो सोडाकार आसतालो. तो सोडाकार कित्याक तुवें वोंको न्हू तुवें पळय आगोन मुतोन केल्लें आसा पळय पुराय मेळ्ळें केल्लें तुजें उस्तूर तुजें कापाड गगरो बाजू पुराय आनी तुजें पॅन्ट शर्ट आनी तुजें पळय पुराय तांबड्या तांबड्या जाल्लें बेनियान कितें करूं बरें समजता तुमकां. तो येता सोडा दोबयाच्या सोडाकारा बरी म्हणल्यार अर्थ कितें. तो येता सोनाराच्या उज्या बरी म्हणल्यार अर्थ कितें. आपशें तें ना तुका फुलांजलो घेवन. आतां तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत आयला जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां नितळ करूंक तो आयला शुद्ध करूंक तो आयला. आनी येता तसो म्हणटा. आनी शुद्ध केल्ल्या उपरांत तूं ताका कितें स्विकार करून तयार जाल्ल्या उपरांत तुजें मन नितळ तुजें काळीज नितळ तुजी कूड नितळ तुजी चिंतना उतरां भोगणां सगळें नितळ म्हणटाना तुजें थंय येवन बिडार करता. तेदा तुवें म्हणत राव तूं सदां पाव तूं म्हाका राखून आसा तुज्या येण्या राव तूं सदां पाव तूं म्हाका राखून आसा. तशें घेवन येतलो आनी कितें करतलो. रुपे नितळ आनी निर्मळ करतल्या सोनारा भाशेन तो आपल्या आसनार बसतलो. लेवीच्या पुतांक तो नितळ करतलो. देखून तो दाविदान म्हण सोपान म्हजे उदाक्षण येसो आनी हांव नितळ जात दोतो म्हाका आनी हिमा प्रस जातलो इसोपान म्हजे. इशप्पा म्हजेर न्ही तुमी इशप्पा म्हजेर म्हणा नाकात. अंगाई तो देवाचे उतार कितें उज्या सारकें केलां वय मू. खटपां बुडोवच्या हातोड्या सारकें केलां वय मू. आमकां नितळ केल्लें कोणें अशेंच. आनी केल्ल्या उपरांत कितें जातलें. रुपया आनी भांगारा परी तो तांकां निर्मळ करतलो. तेन्ना प्रामाणीकपणी सर्वेस्पराक बेटवण्यो करूंक तांच्यान जातलें. पळय न्ही गे बांबयन आमी मनांत नितळ आसा काळजांत शुद्ध आसा आमच्या कुडींत निश्कळ आसा. तेन्ना आमी बेटयतना आमकां कशें भोगता. आमी करची एक बेटवणी जावं दी एक अर्पण जावं दी कशें आसता. अर्पिता तुका सर्गीच्या बापा सर्वस्व बन म्हजें स्वीकार तूं कर मोगान तें बर खालतें अर्पण केल्ल्या बरी जाता की ना. संतोष बरीच अर्पण वय की न्ही. पूण पातकान भरलां तर गलीज गालें कुसाड्यान भरलां तर आमचें अर्पण जाता की संतोष बरी जाता की ना. देखून आमी खंयचें मेळ्ळें अशुद्ध जालें कोणाक दिल्या ती एक बरी काणी दिल्ली बरी जाता की. खेदाळ आमी बऱ्यांतली बरी न्ही व्हरता मोगान न्ही गे मानान आमी दिता ती बरी काणी जाता वय की न्ही. हांगा पळया न्ही गे निमाणी कितें वाचलें तुवें त्या दळा. तेन्ना प्रामाणीकपणी सर्वेस्पराक बेटवण्यो करूंक तांच्यान जातलें. तुजी हर एक बेटवणी जातली प्रामाणीकपणान नितळ मनान नितळ काळजान आनी देवाक मानवच्या रितीन बेटोवची एक काणीक जातली. देखून भाव भयण आज हें जायचें तर सोम्याचें हें न्ही तुजें तें म्हजें तें आमचें तें जायचें. आनी त्या खातीर हेच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी वाचता आमकां जागृतकाय आमकां सत्राय दिता. आमी रक्ता मासाच्या सैंबाची देखून आमकां तुका आनी म्हाका आमकां नितळ करूंक जाय सोमी. तुका आनी म्हाका आमकां पवित्रपणां हाडूंक जाय आनी एकलो सोमी सोडवंदार आमचेच तकी आमकां जावंक साध्य ना. का आनी आतां भुरगीं रक्ता मासाच्या सैंबाची जावन आसता. फेब्रुवारी भरलें 15:2:14-18 आमी आतां आनी आतां भुरगीं रक्ता मासाच्या सैंबाची जावन आसता. जेजूय ह्या मनशा सैंबाचो वांटेली जालो. आतां मनशा सैंबाचो जालो वय मू. जेजू मनीस जालो वय मू. पूण आमचे बरी मनशा सैंबाचो जावन ताणें पाथाक केले.
तोय मनीस जावन आसलो पूण मनीस जावन एका मनशान पातका वेने जिवंक जाता म्हणून ताणें कशें दाखयलां पळय. मनशा सैम आसो ताका कूड आसली ताका ताळयो आयिल्ल्यो की ना. आमी पोरेक शिकोवन आयकतना कसो आदाम त्या भगिंत पातकान पडलो ताळण्यांक सांपडलो तोच जेजू त्या सारण्यान त्या ताळण्यांक सांपडलो तरी तो ताणें पाताक करूं ना. हांगाय भगिंत आसतना देवसार ताळण्यान येता येवेक आनी आदामाक थंय आरण्यांत आसतना तोच सैतान हाडटा ताळण्यो जेजूक. ही कितें जाली मनशा सैंबार आसली कितें जाली पातकान पडली. वय मनशा सैंबार आसलो पूण पातकान पडोंक ना. देखून साध्य म्हणून हांवें केदार बोक्सान असो शर्मावन दितना हांगा शिकोवन दितना सांगचें बोक्सूंक कश्ट वय पूण असाध्य न्ही. तशें सांगाय मनीस जावन जेजून दाखोवन दिलां पातका वेने जिवंक साध्य. कश्ट वय पूण साध्य म्हणून दाखोवन दिलां. देखून आमी मनशा सैंबाचें जावन आसल्या वेळार जेजूय मनशा सैंबाचो जावन जियेलो. हाचे वरवीं मरणाचेर पदवी चलयतल्या सैतानाक आपल्या मरणान ताणें पाडाव केलो. आपल्या मरणान तुका आनी म्हाका आमकां वडोल बरेंकान सांगलां आमकां कितलीं मरणां आसात कितलीं आसाची एकच आसाची वय मू. पूण आमी 2 फावटी जल्मान जाल्यार आमकां 2 मरणां आसतालीं एकच जल्म आसतालो म्हणून वडोल भावान सांगलां न्ही. बरें सांगलां ताणें. तो पयलो जल्म खंयचो आवयतावन वय मू. दुसरो जल्म खंयचो हाच्या पयल्यान सांगलां तो उदकान आनी आत्म्यान जल्माल्या करीत वय की न्ही. म्हळ्यार तूं नितळ जावन पवित्र आत्म्यान भरलेल्या करीत वय की न्ही. आतां तूं नितळ जावंक नाय पवित्र आत्म्यान बरोवंक नाय तूं पातकान मरताय. तुजें मरण खाली कुडीचें मात्र न्ही तुजें मरण आत्म्याचें. रोमन्स चॅप्टर 6:23 पातकांची मजुरी मरण. त्या मरणांत हांव ना तारण ऐका पातकाची मजुरी पातकाची मजुरी मरण पूण देवाचे धर्मार्थ देणे क्रिस्त आमच्या सोम्या जेजूतय आमकां लाभला ते ससनाचे जिवे. हांगा तेंच आमी आयकले आतां आपल्या मरणान तुका आनी म्हाका आमकां त्या दुसऱ्या मरणांत हांव ताणें निवारला. खंयच्या दुसऱ्या मरणांत हांव पातकाच्या त्या सासणीक मरणांत हांव सासणाच्या कॅस्टीक वरच्या मरणांत हांव केदाळ उडे आसता वरा. कुडीच्या मरण सगळ्यांक आसा वय मू. पूण आमी बियेजे कुडीच्या मरणाक न्ही आमी बियेजे आत्म्याच्या मरणाक. तें मरण तुका आयलें तर ससनाच्या ससनाक नास एमकोंड केस्त त्या दुसऱ्या मरणांतलें तुका आनी म्हाका आमकां मनशा सैंबार आसो न्ही जेजून आपल्या मरणान. देखून आमी म्हणटा नमस्कार आनी प्रणिपात तुका येसुमिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बागेवन कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो. आतां कुर्सान सोडयला न्ही कुर्साच्या मरणा वरवीं रक्ताच्या वरणे वरवीं ताणें सोडयलां तुका आनी म्हाका आमकां आमच्या पथकांत धांवन मुखार ऐका. अशें मरणाचे भिरांतीन आपली सगळी जिणीभर गुलामपणान जियेतल्यांक ताणें सुटका जोड दिली. आतां साबार जाणांक भाव भयणी न्हू देवाच्या उतर तांकां आयको मेळूं ना देखून सत तांकां कळीत जावंक ना देखून साबार जाणांक भियेतात कुडीच्या मरणाक. साबार जाण न्ही संवसारांत तांकां भिरांत केली. आज तुका आनी म्हाका हांगा जेजू तें पवित्र जाल्ल्यांक आमकां भिरांत आसाची खंयची मरणाची आत्म्याच्या मरणाची. परत हांव पाता करन म्हजो आत्मा ओगडायन गी म्हणलें भिरांत. कितें कस कुडीच्या मरणाची भिरांत तुका म्हाका आमकां आसूं नजो मरतना हांव खंय पातकांत आसून मरान तर म्हजो आत्मा ओगडायन गी. देखून म्हणटा न्ही लुका 6 आवसवर 9:25 कितें उपकार तो सगळो संवसार जिखून तुवें तुजो जीव होगडायलो ह्या आत्मा होगडायलो तर ऐका. मनशान आपलो जीव होगडावन मनशान आपलो जीव होगडावन पाप नासो नासकन सगळो संसार जोडलोच म्हणया कितें उपकारता. हातूं तर ताका कितें फायदो. देखून तुवें आनी हांवें आमच्या आत्म्याची बाच्या जोडल्या तर कुडी देव सांबाळटा तुजो जिवी देव सांबाळटा. कित्याक जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्या कस हांव उलयलां ती उतरां तुमकां आत्मीक. तुवें आत्म्याक सांबाळ्ळा तर आत्म्याचें जिवीत तुवें जोडलां तर आत्म्याचें मरण तुका ना तर खंडीत जावन तुज्या कुडी ती देव सांबाळटा तुजो जिवीत तो सांबाळटा. कारण आज आमी आत्म्याचें मरण आमकां येना अशें आमी सांबाळ्ळें जाय. आमचो आत्मो नास जावन असो कूड कितें जावं दी मुखार ऐका. देखून देवदूतांक आदार दिवंक म्हूण तो येवंक ना. तो आयिल्लो अब्राहमाची संततेच्यांक आदार दिवंक. पळय न्ही देवदूतांक आदार नाका. कित्याक देवदूतांक ताळण्यो येता ते कित्याक तांकां ताळण्यो येता ते मनशा सैंबाचे न्ही. देवदूतांक मनशा सैंब आसा खंयचो सैंब आसा तांकां. आमकां देवदूत जावन दवरलें जाल्यार कितलें बरें आसलें.
कित्याक हो मनशा सैम तुका आनी म्हाका आमकां दिलो न्ही येना तुमच्या मतींत येता गे मागीर जेजू कित्याक आयिल्लो तशें जाल्यार तुमच्या मतीक येता जाल्यार हांव ही मनशा सैम बुद्धी घेवन आयला आनी हांवें जैत जोडला म्हूण दाखोवंक कित्याक आयिल्लो हें जैत जोड आमी जाताले हांव देवदूतां बरी आनी जेन्ना नांवान तूं आमी जाताले हांव देवदूत थंय मनशा सैम म्हणलो ओडण्यो म्हणल्यो आशा म्हणल्यो ताळण्यो म्हणल्यो बूक म्हणली तान म्हणली तो थोडे म्हणटात न्ही आपसारा मेळटली न्ही आपसारा नाही न्ही कांय ना थंय भाताक म्हणलें मेळ्ळें म्हणलें आशुद्ध म्हणलें अनिस्कळ म्हणलें कांयच आसचें ना देखून तो देवदूता खातीर येवंक ना म्हणटा देवाच्या उतर तो आयिल्लो तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर तशें जाल्ल्यान सपनान ताणें आपल्या भावा बरी जावची गरज पडली हाचे वरवीं लोकांक पातकांचे बोगसाणे जोडचे खातीर देवाचे सेवेंत काकुळटिवोन आनी विश्वासी श्रेश्ठ याजक तो जावंक पावलो जर तर जेजू संवसाराक येवंक ना जाल्यार लोक पातकांत मरणूच आसनाचें मरण तो जोडतो आसलो जेजू संवसाराक आयला देखून त्या पातकांत तावन त्या सासणीक मरणांत तावन तुका आनी ताणें म्हाका ताणें सोडयला पळय न्ही आज कितलो मोग बापान तुजो आनी म्हजो आमचो केला वय मू वय की न्ही आपल्या एकल्याच पुताक धाडन आमकां सासणीक मोरान येवंक नजो म्हणून ताज्या मरणा वरवीं आमकां ससनाचें जिवीत ताणें जोडून दिलां हें सत माना भाव भयणीन आनी कोणाय तें ना तें ससनाचें जिवीत ना कोणाय तें सोडवण सुटका ना खंयचे कायदे कानून रिती रिवाज पाळून खंयच्याय सभेंत ह्या संस्थांत आमी ह्या मनशान केल्या खंयच्या पयस सभेंत तुमी सांदे जाल्यार तें साथ दिना खाली जेजू थंय तुजो भावार्थ बरो पातीन विश्वास दवन तूं ताज्या एकवटांची येता तर मातें साथ दी कित्याक तो जावन एकच श्रेश्ठ येजक मेल्किसेदेकाच्या वर्गास ताणें सुसल्या कश्टा वरवीं देवान ताका पयलेंच पार्क केलो देखून आतां ताळणेन सांपडलेल्यांक आदार दिवंक तो सकता आतां आमी केल्या बऱ्यापणा वरवीं न्ही आमकां सर्ग ताणें तुज्या खातीर म्हज्या खातीर आमच्या पातकां खातीर सुसल्या कश्टा वरवीं आनी पावल्या त्या मरणा वरवीं वरयल्ल्या त्या रक्ता वरवीं तुका आनी म्हाका आमकां सर्ग असा वाजान आमी चिंतूंक बरो आमी सक्कोर कोणीय मनीस पाताक करिनासतनाच मेला तर तो सर्गाक येता म्हणून जायना आज जेजूक वळखून जेजून म्हजे खातीर तुजे खातीर आमचे खातीर रगत व्हरून आमकां पातकाच्या बॉक्सांनी जोडून दिला त्या वरवीं आमकां राखून आसा ससनाचें जिवीत सर्गीचें राज देखून भाव भयणीनो त्या जेजूक तुमच्या मुखार सदांच दवरा मात्र न्ही त्या जेजूक तुमचे भितर येवन बिडार करूंक तुमकांच तुमी तयार करा तुमच्या मना काळजां कुडी आत्मे सदांच एक देवाळ जावन दी कूट जावन दी ताणें येवन बिडार करूंक आनी त्या वरवीं आतां हेंचें सुसवें मोरताना हेंचें सुसें नंतरी सदांच ससनाच्या ससनात जेजू सुवें आसूंक रावोंक जिवंक तसो देव तुका आनी म्हाका आमकां ताज्या भुरग्यांक ताका वळखल्ल्यांक हे भाग जोड दितलो हे भाग आमकां सर्वांक देव फाव करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन तुका सर्गीच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तुका मोगांते घालते अर्पण मुझे अर्पिता तुका सर्गीच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तुका मोगांते घालते अर्पण मुझे स्वीकार तुका मोगांते घालते अर्पण मुझे म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापा मानता तसलें जावं तुमी मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या निके पयच्या आदावाक सर्वीस पावल मानून घे सर्गीच्या मोगळा बापा तुज्या पुता जेजू थंय तुवें आमची पातकां बगसून आमकां परत तुजी भुरगीं म्हण स्विकार केलाय मात न्ही सोडवणीची वाट तुवें आमकां दाखयलाय त्याच सोडवणेंत आमी सदांच तुका कालतीन जावन तुजी कुशी पाळूंक मात न्ही तुका मानवांची जिणी जिवंक
आनी एक जिवें बलिदान जावन आमकां समर्पीत जावंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक देन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरान ससनाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो ओ काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन ते सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतलें तो मौनीस जालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचे जैत व्हरून पुन्हा जिवन पंदन उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका जोडून घेतली देखून देवदूतान समज भोगतां सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता सर्गानी संसार तुझ्या वैभवा तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय सर्वेस्पोराचे नावी येतात जय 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 उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या समेत क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या अशें सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समज घेयात आनी खायात ही म्हजी कोर तुमचे पासत ती समर्पणची तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळ्यार तुमी समज घेयात आनी आनी पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समज मनशां पासत तें वारवतलें तुमी म्हज्या उगडासा करात भावार्थ असो गट परगट जीवन झाला बापा जेच्या मरण आसून ताच्या पुनर्जीवनपण आमी भक्ती बिन उडास करता हांव जिवीत सोडो ही सगळ्यांची कास तुका आमी समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूच्या कुड्यान रगत आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराक के प्रितुमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो म्हणजे देव परजेसो तुजे बद्दल जेजू क्रिस्तासो आमी सोडवून दारमवळ खाल्ल्या बावट आमचो बावट गट कर कर त्याचे कोटांत आमी जी शंकर त्याच उजवाडांत आमी सला शंकर आनी त्याच दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपण असो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्टगती मेल्या समेस्तांक तुजें ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कोमरे देवाची मेळ सांगाती मगेन दंदुतान सर्व काळीन तुका मानवल्या आनी सगळ्या भक्तां बाराबार ससण्याच्या सुखान तूं आमकां म्हणटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वांदान आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना
आमच्या सुम्या सोडूंदरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो देश पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तूं ताळ्यान पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार. सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले आनवारांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले ना तर मोरनांतले स ताच्या कोड्यापणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसक्याच्या आशेंतले मारे कारकस्ते पिडे शिड्यांतले स ताच्या काळोखाच्या सक्तांतले तशेंच सर रितीच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार. देखून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोंसणीकाय कुशलकाय तशेंच लनविकाय तुमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोंते सर पातकांतली तूं सुटय सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक राजवटी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसुबेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशा प्रमाण तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे थंय राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमच्या सुम्या आसूं. एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वेता ती आमचेर जट्टेन क्यास साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बलाकेन वखद तें जावं. पळय जेजू देवाचे ती शेळी संसाराचे नेमा सरोंचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या देव भितर म्हाका पावना पूण तेका क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. सगळ्या काळजांत सोम्या तुका वाडटा. सगळ्या मौनांत तुजो उपकार येता. अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका. स्तुति तुका वंदन तुका. आमचे जिणे तुझेच देणे कितेच नाही आमी तुझे विणे. आमचे जिणे तुझेच देणे कितेच नाही आमी तुझे विणे. अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका. अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका. सगळ्या काळजांत सोम्या तुका वाडटा. सगळ्या मौनांत तुजो उपकार येता. अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका. अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका. मागणे ऐकता संतोष वयता. सुखा दुखान आमच्या सांगाय दिता. मागणे ऐकता संतोष वयता. सुखा दुखान आमच्या सांगाय दिता. अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका. अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका. सगळ्या काळजांत सोम्या तुका वाडटा. सगळ्या मौनांत तुजो उपकार येता. अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका. अर्गा तुका ओगळा
तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका. प्रार्थूया. बापा आज वरतो संतोष आमकां ह्या संवसारांत पातकांत पडोन नाश जावन वेच्या आमकां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत ताच्या रक्ताच्या वारवण्या मुखांत आनी कुर्साच्या मरणा मुखांत आमच्या पातकां मुखासून परत तुवें आमकां तुजी भुरगीं म्हूण स्विकार केलाय आनी पवित्रपणान तुवें आमकां हाण दवरलाय. तेव्हा सदांच तुज्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आनी नितळ मनान नितळ काळजान सदांच तुका मानवाचें जिवीत जियोंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी संयुक्तच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या भाव भयण्याचेर त्या जेवणाक दान दिल्या उदारपण दाखयल्ल्या दानीचेर सेवा दितल्या सेवकांचेर तशेंच येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. वसोन यात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार